नमस्कार. आयच्या ह्या आमच्या सभेक उपस्थित सगळे आमचे गावचे लोक तसेच बाकीचे मान्यवर हांचे आमच्या गावाच्या वतीन अंजुनच्या वतीन सगळ्यांचे हांगा स्वागत करता. आज खरेंच बरें दिसता. कालूच आमी सगळ्या लोकांकडे एक उलो मारलो की जो विशय CRZ खातीर आज आमच्या गावच्या भावांक भोगचो पडला ताका लागून आमी सगळ्यांनी वांगडा येवची गरज आसा. आनी जेन्ना आमी काल सगळ्यां कडेन भोंवन सगळ्यांक रिक्वेस्ट केली की आज अंजुना बंद करपाचें आनी सांगपाक खरेंच खोस भोगता की आज आमचो जो अंजुना बंद हो उलो आसलो हो पूर्णपणे सक्सेसफूल जाल्लो आसा. आमी अंजुनकारांनी सदांच गोंयभर आमचो एकवट दाखयल्लो आनी आज परत एकदां सगळ्यांक आमी आमचो एकवट दाखयल्लो आसा. म्हाका दिसता गेले कितलेशेच म्हयने हो CRZचो विशय प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयभर लोकांनी पळयला आसतलो. पूण एक्झॅक्टली हो विशय कितें हेचेर मार्गदर्शन करपाक हांगा आमकां भरपूर लोक लाभलेले आसात. ते तुमकां फुडें सांगतलेच. पण खंय तरी वन सायडेड ऑर्डर आनी तेजो इफेक्ट आमच्या भावांक आज भोगचो पडटा. खंय तरी गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स सिलींग करता आनी थोड्यांनी तर ऑलरेडी जे आमचे लिगल स्ट्रक्चर आसा तांकां इल्लिगल म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा. हे खूब म्हत्वाचें आसा की लोकांक कळपाक जाय की आमचे जे स्ट्रक्चर्स आसा ते इल्लिगल ना. जे डॉक्युमेंट्स आमचे कडेन आसा ते वॅलीड डॉक्युमेंट्स आसात आनी सरकारान ह्या डॉक्युमेंटाची नोंद घेवन हे जे आमचे हांगा गांवचे स्ट्रक्चर्स आसा ते लिगल म्हणून घोशीत करपाक जाय. ह्यान फुडें हांव मागतां ह्या CRZ केसीन आमकां इतले तेंप लाभलेले सदांच तेंच्यांनी आमकां गायड केला. CRZ केसीन ते आमचे एडवोकेट जतीन नायक तेंच्यांनी हांगा जमलेल्या लोकांचें मार्गदर्शन करचें. तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आनी बरें दिसलें सगळे आयज म्हणजे प्रचंड संख्येन जमल्या म्हणून. आतां म्हाका आपयला फक्त हांव तुमकां सांगता हिस्ट्री कितें जाली ती जे कोर्टान कितें जालें तें आनी तेज्या फुडें हांगा आमी राजकारण करून येवंक ना, पॉलिटिक्स करिना. आमी कोण आमदार नाल्यार कोण पंचायत सरपंच हेंचे आरोप करूंक येवंक ना. आमी कोर्टाचेरूय कंटेम करूंक येवंक ना. हांगा फक्त थोड्यो हांगा मिस एडमिनिस्ट्रेशन जाल्लें आसा, माल एडमिनिस्ट्रेशन, त्या बद्दल हांव सांगता. आतां 2011 पयल्या फावटी हायकोर्टान एक ऑर्डर काडली आमचो बॉम्बे हायकोर्ट एट गोवा की अंजुना हांगा सगळे इलिगल स्ट्रक्चर्स आसा. CRZ लॉ 1991 CRZ लॉ व्हायोलेट जाला. तेन्ना सगळ्यांक नोटिसी काडल्यो कोणी डायरेक्टर पंचायतीन बेस्ड ऑन द ऑर्डर ऑफ हायकोर्ट. आनी तेन्ना आमी सगळ्यो चॅलेंज केल्ल्यो, तुमकां याद आसतलें तेन्ना, आनी सगळ्यो केसी आमी जिखल्यो तेन्ना. आतां परत एकदां कोण तरी कोणाची बुद्धी भ्रश्ट जाली परतो एकटो हायकोर्टाक गेलो देड शाणो आनी थंय तेणी सांगलें की सगळे आपलेच इलिगल केस सगळ्यांचे इलिगल आसा. हायकोर्टान सो मोठो एक्शन घेतली म्हणजे स्वता एक केस घेतली आनी सांगलें सगळ्यांक नोटिसी काड म्हणून. आनी ऑनरेबल हायकोर्टान कितें सांगलें, दोन मुद्दे आसा सामके. हायकोर्टान सांगलें गव्हर्मेंटाक म्हणजे CRZ पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड अँड डायरेक्टर पंचायतीक पंचायत तुमची की जेंचे कडेन TCP लायसन ना बिफोर 91 TCP लायसन नासतना टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगाचे परमिशन नासतना जेणी घरां बांदल्या बिफोर 91 तेंचे डेमॉलिश करचे. दुसरें CRZ कायदो जो आसा कोस्टल रेग्युलेशन झोन 91च्यान चालू जालो. तो कायदो ज्यांनी व्हायोलेट केला तेंचे स्ट्रक्चर्स जे आसा म्हणजे घरां बिझनेस रेस्टॉरंट ती सगळी मोडून उडोवची. ह्या मुद्द्याचेर कंटिन्युअसली केस चलता. हांव हे 7 म्हयने पयलीं सांगतालो सत्तूक आनी खूब जाण नरेशाक हो प्रोटेस्ट जो आतां जाता तो 6-7 म्हयने पयलीं जावंक जाय आसलो. आतां लेट जाला कित्याक तेन्ना आमी स्टार्ट केल्लें बट कोण येनासले. आतां सगळ्यांचेर येवं नाका उदक हांगा तेकला तेन्ना तुमी जमा जाले. पण जावं जमा जाले तर युनिटी दाखयली. ही युनिटी पयलीं आसूंक जाय आसली. ही पयलीं जर आसली जाल्यार हायकोर्ट मातसो तरी आमचे कॉग्निजन घेतलो लोकांचो. आतां आमी अशें म्हणिना हायकोर्टान डायरेक्शन दिला TCPक आनी म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा
गव्हर्मेंट आतां ही घरां वाचोवपाक कोणाचेर आसा? फक्त गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. तेणी वाचोवंक शकता. मुद्दो असो आसा, थोड्यो आमी चुको केल्ल्यो आसा, त्यो चुको सुदरोवंक जाय. आमी सगळे हांगासले लोकल्स. सो लोकल्स आसल्या कारणान TCP कायदो आमकां लागता. म्हणजे आतां आमी कितें मानताले TCPचें परमिशन घेवचेंच पडटलें. पण TCP कायदो आमकां लागना. कित्याक TCP 78 येयला. आमी हांगातले पयलीं असल्या कारणान आमचे ओरिजिनल इनहॅबिटंट्स ऑफ दीस लँड हांगा ह्या जाग्या वयले. सो लोकल्स, तुमी तुमची रेशन कार्ड्स, ओल्ड रेशन कार्ड्स सगळीं सांबाळून दवरा. तुमी तुमचे वोटींग कार्ड्स आसा, वोटींग तुमचें रजिस्ट्रेशन आसा पळय 1978च्या पयलीं, 1975च्या पयलीं आसात. हांवें थोडी काडल्या म्हाज्या क्लायंट्साची कलेक्टरान वचोन, डेप्युटी कलेक्टरान. तुका सगळो रोल मेळटा. सो 1975च्या पयले जे रजिस्टर आसा पळय वोटर्स, तांकां दवरची पडटली. त्यो एक आयडेंटिटी दवरची पडटली. दुसरें, बाकीचे तुमचे कसलेय ओरिजिनल हाऊस टॅक्स, इलेक्ट्रिसिटी बिल्स ही पयलींची आहा ती घेवची पडटली. पण तरी सुद्दां हायकोर्ट कितें म्हणटा, तुमकां हे इलेक्ट्रिसिटी बिलाचेर आपल्याक लागना. TCP लायसन जाय म्हणजे जाय. हांगा आमकां 2 मुद्दे कायदे मेळटा. कायद्यान उलोवपाक हायकोर्टान प्रॉब्लम कितें जालो, हायकोर्टान मांडणी तुमच्या सायडीच्यान बरी जाली ना. हांव सुद्दां हायकोर्टान आसलो, कोणाक तरी जाली ना मांडणी. मांडणी सारकी आसूंक जाय आसली. 2 मांडणी चुकल्यो. एक 2 कायदे आसा आमकां. एक आसा म्हणटा मुणकार एक्ट. मुणकार एक्ट हो TCPच्या पयलीं, CRZच्या पयलीं. सो मुणकार एक्टान आमी लोकल्स जाता. हो मुणकार एक्टाचो मुद्दो हायकोर्टान धरूंकूच ना. दुसरें टेनन्सी एक्ट. टेनन्सीन आमकां परतें प्रोटेक्शन मेळटा. टेनन्सीन तुजें फार्म हावस आसूंक शकता, आनी कितें रेस्टॉरंट आसूंक शकता. मुणकार एक्टात हायकोर्ट कितें म्हणटा, नो कमर्शियल एक्टिविटी एज पर CRZ लॉ. नो कसल्योच कमर्शियल एक्टिविटी विथीन 200 मिटर्स जावंक शकना, 500 मिटर्स जावंक शकना. पण हो CRZचो कायदो सांगता. पूण मुणकार एक्टान सेक्शन 19 सांगता की जो मुणकार आसा तेणी कमर्शियल एक्टिविटी करूं येता. म्हणजे CRZ कायदो हो मुणकार एक्ट बेनिफिशियल लेजिस्लेशन तेका फाटीं व्हरूंक शकना. हो मुद्दो येवंक जाय आसलो. तेच्या खातीर आजुनूय तुमकां चान्स आसा. कोणी जर मुणकार म्हूण डिक्लेअर जावना, मुणकार डिक्लेरेशन घाला. हांव तुका स्पेसिफीक केसी सांगिना. आमी थोड्यो केसी हांगा जिखल्यो. खंय डायरेक्टर पंचायतीन जेन्ना आमकां नोटीस काडलो डेमोलेशन अंडर 66(4) ऑफ गोवा पंचायती राज एक्ट, थंय वचून जिखले. मागीर काडले कोणी? CRZान. आनी CRZ कोण बसता बोर्डाचेर? चीफ सेक्रेटरी ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. आमी थोडे मुद्दे मांडले थंय वचून की मुणकार एक्टान तुमचो कायदो आमकां लागना, CRZ कायदो लागना. आनी थोड्यो केसी आमी जिखल्यो. त्या ती म्हणटा जाता तितल्या लोकांनी ना एक तर मुणकार एक्टाचो प्रोटेक्शन घेया, नाजाल्यार टेनन्सी एक्टाचें प्रोटेक्शन घेया, नाजाल्यार तुमच्या इलेक्टरल रुल्स 1975च्या पयलीं हे तर मुद्दे घेत आमकां CRZ कायदो विथ रिट्रोस्पेक्टीव इफेक्ट लागचो ना, लागोंक जायना. तर हे जो मुद्दो हायकोर्टान चलता, आजुनूय केस परती चलता. हायकोर्टान हे आर्ग्युमेंट जो पर्यंत हायकोर्टाची ऑर्डर स्टे जायना तो पर्यंत तुमकां हांगा प्रोटेक्शन मेळपाचें ना. कित्याक हायकोर्टाक सगळें भिता. पण सगळें उरलां आतां गव्हर्मेंटाचेर. TCP आनी टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग आनी CRZ हेंच्यांनी तर मानून घेत तुमी सगळे लोकल्स म्हणून, जाल्यार आमी सगळे आसा तितले वाचता. एक याद धरा, एकट्याचें सुद्दां घर मोडात दूख लागतलीच कोणाक, आनी मागीर सगळ्यांच्या मोडलेल्या भशेन जातली. त्या खातीर प्रत्येक घर, प्रत्येक बिझनेस वाटोवपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी हो प्रयत्न करता आसतना एकूच आमी मुद्दे मांडूंक जाय की आमी मुणकार, आमी टेनंट, आमी लोकल्स. सो आमकां CRZ कायदो लागना, कायद्यान कायदो लागना खऱ्यांनीच. तो आमकां CRZ आतां जो ऑनरेबल हायकोर्ट म्हणटा तो आमकां एक्चुली CRZ कायदो लागत ना, हांवें पयलींच्यान आसा. सो ह्या मुद्द्याचेर आमी फुडें या. पण तुमची युनिटी अशीच जागृत दवरा, युनिटी धरा. आनी एक मुद्दो, कोणाचेरूच आरोप करपाचे ना. परत सांगता एकदां, हांगा राजकारण नाका, हांगा पॉलिटिक्स नाका, हांगा कोणाचे पर्सनल एलिगेशन्स नाका, इवन पॉलिटिकल एलिगेशन्स नाका. ओन्ली आमी आज हो प्रोटेस्ट करता इतल्या तरी दवरा की आमी सरकाराक दाखोवंक सोदता
वी आर युनायटेड. युनायटेड वी स्टँड अँड डिवायडेड वील फॉल. सो युनायटेड स्टँड आसत जाल्यार आमचे प्रत्येक घर, प्रत्येक कितें आमचें कितें आसा पळय तें वाचतले. आमी हांगा असले खारवी लोक, आमी हांगा असले हे लोक, मुणकार लोक. सो आमी कोस्टाक कित्याक आसले, नुस्त्याक मारपाक आसले. ते आमी थोडी आमची घरां उरल्या ती आतां आमी कमर्शियल एक्टिविटी केल्या. पूण कमर्शियल एक्टिविटी हे देवना की आमची घरां आनी आमचो धंदो, आमचें पोट मारपा सारकी. हांगा गोंयांत थंय पळयत जाल्यार केद्याक कितल्यान बांदले घरां, व्हडले व्हडले हे कितें म्हणटा ते हॉटेलां बांदलेलीं आसा भायल्या लोकांनी येवन, दिल्लीकारांनी, बॉम्बेकारांनी. एकूच तुमकां केस सांगता आनी म्हाजें भाशण सोंपयता. एकदां गोवा फावंडेशनान केस घातली आमचे मेरियट हॉटेलचे पणजे आसा पळय तेजेर CRZ लॉ वायोलेट केला म्हणून. आनी ते एक्चुअली बांदलेले 91 जावन आनी हायकोर्टान केस चल्ली, सुप्रीम कोर्टान चल्ली. ते खंयच्या मुद्द्याचेर जिखले की 91च्या पयलीं हें परमिशन तेंच्यांनी TCP कडच्यान घेतलेलें. सो आमकां सांगपाचो मुद्दो हो, जो पर्यंत आमचे कडेन बरें डॉक्युमेंटेशन आसा, स्पेशली इलेक्ट्रोल रोल, तो पर्यंत आमकां हातला भांगा जावचो ना कोणाकूच. तेज्या खातीर हो मुद्दो आमी हांगा जमल्या फक्त सरकाराक चेतावणी दिवपाक न्हय, सरकाराक सांगपाक पळया आमी गरीब लोक, आमची मात तरी काकूट करा आनी वी आर युनायटेड. आमकां आमचो लिमिटेशन क्रॉस करूंक दिवं नाका, लिमीट क्रॉस करूंक दिवं नाका. लक्ष्मण रेखा आसा आमी दवरल्या ती आमी बरे भशेन सांबाळ्या. पण ही सांबाळटा आसतना आमकांय सांबाळा आनी सगळ्यांक आमी बरे भशेन सांबाळुया. तर ह्या मुद्द्याचेर हांव म्हाजें भाशण सोंपयतां. तुमी फक्त हांगा सगळे जमले अशी युनिटी दाखोवची अशें म्हाका दिसता, अशें सांगून आभार प्रकट करता. आतां हांव मागतां आमचो गांवचो बाब कार्लोस फेर्नांडीस हेणें हांगा लोकांचें मार्गदर्शन करचें. हांव हांगर फुडें सरला आमच्या गांवच्या हितूनसान. हांव सांगूंक सोदतां, ज्यो आमच्यो प्रॉपर्टी दर्या कोस्टाक आहात त्यो आमच्यो आतां घेतलेल्यो न्हू, ज्यो आमच्या पुर्वजांनी घेतलेल्यो, आमचे एन्सेस्टर्स, आमचे शामाय शापाय जे रावून येयले थंयसर, जे फिशरी करताले, टॉडी टॅपिंग करताले. तर आयज खंयसर ना खंयसर आमकां दूख दिसता की आमच्या पुर्वजांनी जी प्रॉपर्टी घेवन आमच्या बसत तर दवरलेली आहा, तर ती गव्हर्मेंटान आमचे कडची घेवची न्हू. तर गव्हर्मेंटान आमचे कडच्यान तर घेतली, आमी खंयसरूच उरचे ना. आमकां जाय आमच्यो पुर्वजांच्यो प्रॉपर्टी आमचीशीनूच उरच्यो म्हणून. तर आमी ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता गव्हर्मेंटाक की आमकां खंयसर ना खंयसर अशी एक रिलॅक्सेशन दिवचें, जे आयज मोस्ट ऑफ द कोस्टल बेल्ट्स बियॉन आसा की खंयसर ना खंयसर एक ऑर्डरी ह्यो पास जातल्यो आनी आमकां डिमोलिशन येतलें. न्हिदोंक गेल्यार झेम पडना, सद्दां उठोन पयले सुवातेर दिसता बाबा कोण गव्हर्मेंट ऑफिसर येत, कोण गव्हर्मेंटानसान येत, हें आमकां इतली भिरांता. सो ह्या माध्यमांतल्यान आमी एक आवाज करता की सगळ्या लोकांचो, जो लोक हांगर एकठांय जाला, जो कोस्टल बेल्टाचो जो इफेक्टेड लोक आहा, तेंचे पासत गव्हर्मेंटान कितें तरी रिलॅक्सेशन दिवचें आनी हे लोकल्स प्रॉपर नीज गोंयकार हे सजमोन आमच्या पुर्वजांच्यो प्रॉपर्टी आहा म्हूण आमकां रिलॅक्सेशन दिवन एक एमेंडमेंट पास करचो आनी आमकां रेग्युलरायजेशन करचें म्हणून आमी हे गव्हर्मेंटा कडेन मागतात. देव बरें करूं. थँक्यू. तशीच आमच्या मदीं उपस्थित आसा बाय एथेल्विना रॉड्रिगीज आमची अंजुंची. ती आपले हांगा कांय विचार मांडपाक सोदता. ती म्हाका दिसता एक एक्सपिरियन्स अशी लेडी आमच्या मदीं उपस्थित आसा. तिचे कडेन मागता की तेंच्यांनी हांगा जमल्या लोकांचें मार्गदर्शन करचें. I'm a local from Anjuna Coast. I also have the same reason to be here today. And I want to say, first of all, the advocate has said that this and that and a lot of other things according to what they say. But I want to say we are Indians and we have a constitution. We have the whole right to live and to let live. And when we are on the coast, we will do what our ancestors did. It is not today only that we are here doing things. I don't know, I had come much later, but my husband
Franklin Rodriguez was here, and he told me in 60s, foreigners started coming to India, and they came to Goa. Before they could go to any state, they allowed to come to Goa, and they're still here. And we are living on what they bring for us. And the government that time had nothing to give to them, no houses, nothing. So they said to the locals that you open your houses and give shelter to them. Let them be there on the coast, because they have come miles away and they are visitors. So people started giving their homes. Otherwise, people were doing fishing, which is has been doing. Our people have been doing since ages, and our ancestors has built these small houses or whatever. It is not new that we have built. Our ancestors had small houses, and now as the family grew, we started building more. And that is, I will quote to you one saying of, I have worked for Sir Mutani Saldana, and I hope he has survived us till today. Otherwise, our houses would have gone. And he worked very hard, so we also should get together. This is the first time I'm seeing Goans coming out in such a number, and I'm very happy and thank you, because otherwise, I don't know Konkani much, but whatever I want to say, I will say, Maka kidak podla. This is very wrong. And I je solla, I amka anga ek times ang potta, because we have said that amka kidak podla, then je keden zaoni. We close our doors and we sleep, we eat, we make merry. But today is the day that everybody has gathered. Like that, we should always gather for any cause. We are Indians, and we have all our fundamental rights to be and do what we want. And we are not doing anything wrong, because the government is not providing food to us. We have to do something to live. And I am quoting Professor M.S. Swaminathan on 15/6/2009. He said, enhance protection to fisher families, in that other locals also come. For habitat, protection to fisher families for habitat and livelihood, security, and he said that the CRZ should be amended for the locals. We should understand that what he had said, and he has got the Bharat Ratna few days back. He's not an ordinary man. So what he says is just gone down the drain, I think so. Because it is our mistake, we have all slept on it. Since 15 years, we've been after CRZ. And I tell you, I have some points here why they want to have CRZ again. First is, they want to drive away the locals from the coast to bring big builders, and they will have ports, oil drilling, gas, mining, large housing projects, thermal plants, harbors. They will bring them because they will get money out of it. They are not getting any money out of us. So the coastal zone is fragile. It cannot stand these big projects. They will misuse these opportunities to build highways along the beach. Then this will destroy the mangroves, salt pan, destroying the ecosystem totally, and we will stand nowhere. Today we are standing here together. We have to stand like this because these Delhiites and all people from Bombay and Gujarat will come and make us slaves. Remember that. Then they will benefit the big builders and the locals will be displaced. The right of fishing community and facilities needed because the coast will leave. They are supposed to be on the coast. The fisher people can't go elsewhere. And they will be left high and dry. Along with the fisher people, others also will be high and dry. So just remember, and this will have a huge impact on all of us, and nothing will be left for our future generation. So you have to now only teach your children the fundamental rights. We are Indians. They can't displace us like that. Now wake up, Goans, and fight for their rights and for the protection of the coast. All these notifications are unacceptable.
Do you follow what I say? Unacceptable. Ugly notification because they want to drive us away. Finally, all these powers will be given to the bureaucrats of Bombay, Goa, Delhi, and we will become their slaves. We have. I remember when the thing Konkan Rail came. I wasn't here. But then I keep a track of all this. All our poor people, they had taken away the land of our farmers and people who stayed there. And once I was traveling to Delhi, and I went to Margao station, and in the night I had to wait for the train. And what happened? When I went to the counter, they were all Keralites. Now airport, this Mopa airport has opened. Tell me how many girls have been given a job. Menial jobs to sweep and to sob. Are we not educated? Educate your children. Let them do better things than what our ancestors has done. And that's all. And I want all of you to stay together like this. We are Goans, we are Indians. It's our right. I say it again. And tell your children from today only that it is their right. They can't displace us. We will go to Kerala or Bombay or to Delhi. Goa is ours and we will live here forever. Thank you. आता हांव विनंती करता रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे प्रेसिडेंट बाब मनोज परब हांगा तेणें जमलेल्या लोकांचें मार्गदर्शन करचें. जशें सरान उदळ सांगलें की आमी खूब पयलीं युनायट जावपाक जाय आसले पण काय नजो आतां तरी युनायट जालें कित्याक गोंय काय रोखडें काबार जावपाचें आनी गोंयकारूय बेगीन काबार जावपाचें ना. सो आमकां लाँग वे टू गो. खूब आनी पिळग्यो येवपाचे आसा जे अंजुनान जल्माक येतले, अंजुनान रावतले, अंजुनान धंदो करतले आनी आमची जी कोस्टलायन आहा ती सांबाळटले. आतां हें जें संकट येयलां अंजुनकारांचेर, हें संकट अशेंच आरांबोलच्याय लोकांचेर येयल्लें आसा आनी हें संकट आतां गोंयच्या सगळ्या वाठारांनी येवपाचें आसा. नॉट ओन्ली इन कोस्टल एरियाज. हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आमी एवरी टायम गोंयकारांक उलो मारीत आसता, सांगत आसता की ह्या सरकाराचे जे पॉलिसीज आहा हे पॉलिसी एंटी गोवना, गोंयकारांच्या अगेन्स्ट आसा. आतां सगळ्यांक एक कळपाक जाय पळय आतां कायद्याचेर सर उलयल्लें आसा की कायदो कितें आसा आनी तुमचें रक्षण कशें जावपाक शकता, प्रोटेक्शन कशें जावपाक शकता. हांव तेजेर चड उलयना कित्याक ते भितर एक्सपर्ट आहा. पूण आमी जे आमकां गजाली खबर आसा जितून आमी वावरता हें तुमी लक्षांत दवरा की जशी मायनींग बंद ह्या सरकारान उडयली तशेंच आतां ट्युरिजमूय बंद उडोवपाच्या मार्गाचेर हो सरकार आहा. हें तुमी लक्षांत दवरा. ही उतरां उगडास धरा की केन्ना ना केन्ना जर तुमी आतां जागे जावंक ना जाल्यार केन्ना जेन्ना बंद पडटलें तेन्ना तुमकां उगडास येतली की मनोजान केन्ना तरी अशें सांगलेलें. आतां हांव कित्याक अशें म्हणटा, हे सरकार जो BJPचो आयज गव्हर्मेंट आसा, सरान उदळ सांगलें की पॉलिटिकल कोणाचेर एलिगेशन्स करपाचें ना. हांव हांगा एलिगेशन्स करिना बट ह्याच सरकाराचे BJP डबल इंजिनाच्या सरकाराचो एक डॉक्युमेंट आसा भारतमाला प्रोजेक्ट. भारतमाला प्रोजेक्टान गोंयचे आमचे जे पोर्ट आसा, गोंयचे जे आमचे न्हंयो आसा, गोंयचे आमचे रोड्स आसा, गोंयचे आमचे रेल्वे ट्रॅक्स आसा, हे सगळे कोळसो ट्रान्सपोर्ट करपाक यूज करपाचे आसा. गोंयान आयज 15 मिलियन टन जो कोल हँडल जाता तो 137 मिलियन टन कोल वर्साक हँडल हो सरकार करतलो. आनी ताका लागून अडानी वांगडा समझोता जाल्लो आसा, व्हडले व्हडले कॉर्पोरेट वांगडा समझोता जाल्लो आसा. गोंयच्यान कोळसो रस्त्या वयल्यान, न्हंयतल्यान आनी रेल्वे ट्रॅका वयल्यान सिंधुदुर्ग सायडीन वयतलो, कारवार सायडीन वयतलो आनी ह्या दोनूय सायडीन व्हडले स्टीलचे इंडस्ट्रीज येवपाचे. आतां तुमी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय की कोळसो आनी ट्युरिजम हे वांगडा चलपाक शकता काय. जर गोंयान सगळी कडेन कोळशाचे गाडये दिसले, न्हंयच्यान आमच्या कोळशाचे बार्जी वचपाक लागले कित्याक गोंयच्यो सगळ्यो न्हंयो इन्क्लुडींग आमची शापोरा हे सगळ्यो न्हंयो नॅशनलायज जाल्ले आसा. तांकां हायवेंक जसो नंबर पडला तसो तांकां नंबर पडलेलो आसा रिवर नॅशनलायजेशनाचो आनी तेतूंतल्यान सगळे बार्जी वचपाचे. आनी गोंयान ट्युरिजम जेटीच्या नांवाचेर कोळशाचे जेटी हाडपाचो प्लॅन ह्या डबल इंजिनान केल्लो. जेन्ना तुमच्या न्हंयच्यान कोळसो वयतलो, न्हंयच्या सायडीक कोलाचे हब जातले, कोळशाचे स्टॅक जातले, रस्त्या वयल्यान कोळशाचे गाडयो वयतले, रेल्वेंच्यान कोळसो वयतलो, तेन्ना तुमीच सांगा की ट्युरिस्ट गोंयान येतले काय ना. कोळसो आसल्यार गोंयान ट्युरिस्ट येतले,
कोळशान काळे जावपाक, कोळसो खावपाक, कोळसो लंग्सान घेवपाक, आनी कोळसो इतलो डेंजर आसा की ज्या जाग्या वयल्यान तो वयता त्या जाग्या वयल्यान 10 किलोमिटर पयस एरियल डिस्टन्स, रस्त्यान वयचो ना तो, वाऱ्यान वयतलो. म्हणजे हांगा जर आसा जाल्यार हांगल्यान 10 किलोमिटर एरियस आमी जर रेडियस धरलो म्हापसा पावले, म्हणजे म्हापसाच्या हायवे वयल्यान जर कोळसो गेलो तो कोळसो उबोन हांगा येतलो. वास्कोचो कोळसो, वास्को जो एमपीडीन कोळसो हँडल जाता त्याचे सगळो डस्ट आसा तो दोनापावल पावता. विचार करा, त्याचो डस्ट दोनापावल पावता. सो म्हापसाच्यान ज्या हायवे वयल्यान गाडयो वयतल्या ताचो डस्ट हांगा तुमच्या हॉटेलांनी, तुमच्या घरांनी, तुमच्या रेस्टॉरंटांनी पडलेलो आसतलो. आनी ते खावपाक खंयचोच ट्युरिस्ट गोंयान येवपाचो. आनी ही ह्या BJP सरकाराचें षडयंत्र आसा की गोंयकारांक त्रास करप, गोंयकारांचे बिझनसीस आहा ते बंद करप. जसो हांगा टॅक्सीचो बिझनस आसलो, टॅक्सी जशी गोवा मायल्स हाडली, हांगा सदांच तुमी झगडटा, आमी सदांच तुमचे व्हिडिओ पळयता आनी तेजेर आमचो आमदारूय एसेंब्लीन उलयल्लो आहा. सो हे सगळे जे कॉन्स्पिरेसी आसा, ही कॉन्स्पिरेसी गोंयकारांक गोंयांतल्यान डिस्प्लेस करपाक आसा. आयज जर तुमी पळयत, तुमकां बारीक परमिशन घेतल्यार तुमकां त्रास जाता, पूण दिल्लीकार हांगा येता आनी जाय थंय जाय तें हॉटेल नाल, रेस्टॉरंट नाल्यार बंगलो बांदता. सारकें करेक्ट? पूण गोंयकारांक सगळे त्रास आसा. आमी सरकारा कडेन डिमांड करता, आयज आमी तेंच्या कडेन एलिगेशन घालिना, पूण हो जर सरकार गोंयकारांचो आसा जाल्यार गोंयकारांक लागून तेंच्यांनी ट्युरिजम पॉलिसी काडपाची. आतां जी ट्युरिजम पॉलिसी काडल्या, एक खंयच्या तरी भायल्या कंपनीन लाखांनी करोडांनी रुपया घेवन पॉलिसी केला. अंजुनाचो प्लॅन तयार केल्लो आसा ट्युरिजम. हांव तुमकां विचारता की तुमच्या वाड्याचेर तुमी आतां गोंय स्वतंत्र जावन जे ट्युरिजम तुमी फुडें आयल्यात, आयज अंजुनाचें ट्युरिजम अंजुनाच्या लोकांनी, टॅक्सीकारांनी, शेकवाल्यांनी, बारीक हॉटेलकारांनी व्हडलें केलें आनी आयज तें ट्युरिजम ह्या लेवलाचेर हाडून दवरलें. तांकां केन्नाच खंयचो सरकार येवंक नासलो की तुमकां सांगपाक ट्युरिजम कशें करपाचें, ट्युरिस्टांक कशें हाडपाचें आनी कितें करपाचें म्हणून. तुमी येयल्ले जाल्यार तुमच्या गांवांत कितें ट्युरिजम करपाक जाय, कशें व्हडलें करपाक जाय हें सांगपाक सरकाराचो नाल ते एजन्सीचो कोण तरी मनीस तुमच्या दारार येयल्यान तुमकां विचारला की अंजुनान तुमकां कितें जाय आनी कितें नाका म्हणून तुमकां विचारला जाल्यार मागीर हो सरकार आमच्या गांवांत येवन भायल्या कंपनींक प्लॅन करपाक कित्याक दिता, आमचे पाड घालपाक? म्हणजे तुमचें एक सेटींग फक्त दिल्लीकारा वांगडा आसा, व्हडल्या व्हडल्या कॉर्पोरेटा वांगडा आसा. आयज जर आमी वागातोर वचात, वागातोरचो हेलिपॅड कोणाक तरी दिल्लीकाराक लिजार दिला, तो व्हडलें हॉटेल चलता आनी आमचे बाबडे थंय गोंयकार गाडे घालून बाबडी बसता, ती कट फ्रूट विकता नाल्यार च्या विकता, बोंडा विकता. आयज तांकां त्रास आसा काय ना तांकां त्रास? आयज काडटा काय फाल्यां काडटा? आयज आमचो सरकार आमकां लागून 1 स्क्वेअर मिटर जर दवरिना जाल्यार ह्या सरकारा कडल्यान आमी एक्सपेक्ट तरी कितें करपाचें? आमकां राखतले काय ना? सो हें तुमी लक्षांत दवरा की आयज ही जी सुरवात जाल्या, आयज ही लढायची सुरवात जाल्या, तुमी सगळे एकठांय जाल्यात. हे फक्त ह्या इश्यूक लागून न्हू, हो एक स्टार्टींग इश्यू आहा, हो टेस्टींग इश्यू आहा. सरकार सद्या गोंयकारांक टेस्ट करता की गोंयकार उठ्ठा काय ना. जर गोंयकार उठाना, गोंयभर उठाना, गोंयकार जर आयज उठाना जाल्यार हो सरकार असोच आमकां रेज करून उडयतलो, काबार करून उडयतलो. आमच्या गांवांनी कोळसो हाडून दवरतलो. आयज मायनींग सोंपयला तशें ट्युरिजम सोंपयतलो. आयज सगळ्या तरेचें ट्युरिजम गोंयांत चलता. गोंयचें जर आयज नांव पळोवपाक गेलें, गोंयचें नांव पाड जाल्लें आसा. ट्युरिजम दिसान दीस काबार जायत आसा, ट्युरिस्ट कमी कमी जायत आसा. बरे ट्युरिस्ट गोंयांत येना, बरे फॅमिली गोंयांत येना. म्हणजे आयज जर आमच्या गांवांत आनी जर कोण तरी येतले बरे फॅमिली ते म्हणटा नाही हा जाना नाही आहे, हा लडकी बेचता आहे, ड्रग्स बेचता आहे, हे चल. माझी स्वताची गाडी कलंगूट हाडयल्ली आनी चेडवा विचारलेली आहे. माझी गाडी हाडयली, आमची आतांची हांव गाडी घेवन येयला, ती गाडी एकट्या हाडयली, दलालान हाडयली आनी म्हाका तो चेडवा विचारता लडकी चाहिए, कितल्या वरांक चाहिए, कितना घंटा चाहिए, फोटो देखो, हे देखो, वो देखो. हे गोंयांत चलता. सो हे सगळे जे गजाली आहा हे फक्त CRZ पर्यंतूच मर्यादीत ना, बाकीचे सगळे गजाली आमचे ट्युरिजम इफेक्ट करता. सो आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी तुमच्या वांगडा आसा आनी आमी सरकारा कडेन मागता की हांगासरल्या लोकांक लागून एक ट्युरिजम पॉलिसी करची. ह्या लोकांचे कितें स्ट्रक्चर्स आसतले, आतां कितल्याशा लोकांचे स्ट्रक्चर 1991 पयलींचे आसतले. सो हो सरकार जर डेल्टिनांक एक कॅसिनोवाल्याक आनी व्हडल्या कंपनींक जर IPB करता, IPB म्हटल्यार कितें, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड. आतां हे सरकारान कशें घडलां, जर एक शेत आसा, एक डोंगर आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा, नाजाल्यार NDZ आसा, त्या जाग्याचेर सरकार एक पॉलिसी करता, एक कायदो करता आनी तांकां ती जमीन कन्वर्ट करून दिता आनी त्या जमनीचेर कितें आसतलें तें लिगल करता. जाल्यार आमच्या गोंयकारांचें कित्याक जायना? एक IPBच्या नांवार 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर, 5 लाख स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट जाता.
शेताचे सेटलमेंट जाता, डोंगराचे सेटलमेंट जाता आनी ताका सिंगल विंडो क्लियरन्स मेळटा. आतां तुमी जर एक बिझनस चलयतले, सर रेंट बायकूच जर सादो बिझनस चलयतले जाल्यार तुमकां 100 फावटी RTOन मारपाक जाय. तुम्ही बारीकशे रेस्टॉरंट चलयतले जाल्यार हेल्थाची NOC घे, पंचायतीची NOC घे, फूड अँड ड्रग्साची NOC घे, फायराची NOC घे आनी कसले सगळे NOC तुमकां डिफरंट डिपार्टमेंटान वचोन घेवचे पडटा काय ना? पूण जे सरकारान IPB म्हणून काडला करोडपत्यांक लागून, या दिल्लीकारांक लागून, तितून तांकां फक्त एका ऑफिसान वचून तेंच्यांनी परमिशन घालपाक जाय की आमकां बिझनस करपाक जाय म्हणून. एका जाग्याचेर वचोन तांकां 30 दिसां भितर हो सरकार तांकां परमिशन दिता. जाल्यार आमच्या गोंयकार जे बाबडे हांगा रेस्टॉरंट चलयता, रूम्स चलयता, नाजाल्यार कितें बायक चलयता, बाकीचे धंदे चलयता, तांकां सिंगल विंडो हो सरकार कित्याक दिना? तांकां एकाच जाग्यार वचोन परमिशन कित्याक मेळना? हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की ह्या सरकाराक भायल्या लोकांक सपोर्ट करपाक जाय, व्हडले दिल्लीकारांक जे कॉर्पोरेट्स आहा तांकां सपोर्ट करपाक जाय आनी आमकां काबार करपाक जाय. सिमिलर इश्यू शेकवाल्यांचो आसा. हांव मागता सगळे शेकवाल्यांक कडेन, जे कलंगूट आसतले आनी खंयचे आसतले, तुमी ह्या लोकां कडेन येवपाक जाय. ही फायट फक्त अंजुनकारांचीच ना, तर ही फायट सगळ्या गोंयकारांची आहा. जेन्ना आमी सगळे गोंयकार एकठांय येतले तेन्नाच आमचेर एटॅक जावचो ना. जर आमी अंजुनाचो एक वाडो झगडटा, दुसरो वाडो घरा रावला, जाल्यार उगडास धरा की दुसऱ्या वाड्याचेर एटॅक जातलो तेन्ना हो वाडो तुमच्या वांगडा नासतलो, हो गांव तुमच्या वांगडा नासतलो. तशेंच कलंगूटच्या शेकवाल्यांचो एक प्रॉब्लम आहा. सगळे दर्याच्या वेळेचेर शेक आहा, फाटल्यान सगळ्या दिल्लीकारांची व्हडली रिसॉर्टां. ह्या सरकाराक सद्या फंड करता दिल्लीकार आनी गोंयकार तांकां पयशे दिना. गोंयकारांक इलेक्शनाक पयशे दिवचे पडटा अशें तांकां दिसता. सो जेन्ना हे शेक फुडल्यान आसा, हे सरकाराक आनी ह्या दिल्लीकारांक प्रॉब्लम जाता शेकांचो, ताका लागून शेकवाल्यांक त्रास करपाक, शेकवाल्यांचेर कंडिशन घालपाक इतल्या वर्सांनी ह्या सरकारान चालू केल्लें. हे कायदे पयलींच्यान आपूण आतांच कित्याक सरकाराक त्रास जाता? आतांच कित्याक पोल्युशन बोर्ड लागता, हे परमिशन ते परमिशन, ही सिवेज ती सिवेज आतांच कित्याक लागता? कित्याक फाटल्यान जे दिल्लीकार येयला पळय ते सगळे जाण सरकाराक प्रेशर करता की तुमी तांकां काडा. कित्याक तेंच्या फाटल्यान जे तेंच्या हॉटेलान जे ट्युरिस्ट येता पळय तांकां दर्या दिसना, तांकां डायरेक्ट दर्याचो व्यू ना. सो ही सगळी जी कॉन्स्पिरेसी आहा ही तुमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी खूब आसा कितें सांगपाक, ते आमी तुमकां नेक्स्ट टायम सांगता, कित्याक आजुनूय कोण उलयतले. पूण तुमी लक्षांत दवरा, एकूच वयता एकूच सांगता, ही झगडी फक्त अंजुनाच्या एका वाड्याची ना जाल्यार 2 वाड्याची ना. ही झगडी, ही फायट आसा सगळ्या गोंयकारांची. हांव मागता सगळ्या गोंयकारांक की तुमी युनायटेड रावा. कित्याक आयज तुमकां जाय, आयज हांकां जालें जाल्यार फाल्यां तुमकांय जातलें, 100% जातलें. जशें उदळ एका मॅडमीन सांगला की म्हाका कितें पडलो एटिट्यूड आमी सोडून दिवपाक जाय, आमी युनायटेड रावपाक जाय आनी आमचो गांव आनी आमचें गोंय राखपाक जाय. आनी आरजी तुमच्या वांगडा हेच्याय पयलीं आसली, हेच्याय फुडें आसतली. सदांच ज्या जाग्यार लोकल आमकां उलो मारतले, लोकलांच्या लायव्हलीहुडाचेर, लोकलांच्या बिझनसाचो, लोकलांच्या घरांचो प्रश्न येतलो तेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच मुखार आसतली. देव बरें करूं. थँक्यू. म्हाका दिसता खुबश्यो गोश्टी आमी लक्षांत घेवपाची गरज आसा. खंय तरी आमचो जो लेड बॅक एटिट्यूड आसा ताका लागून आज दिल्लीकारांनी किंवा जर आवटसायडर्स म्हणात खंय तरी बिझनसाचो कंट्रोल घेवपाक लागलेले आसा. खंय तरी ट्युरिजम जेन्ना गोंयान चालू जालो, म्हाका याद जाता जेन्ना आमचे जाणटे आमकां सांगताले की हिपी जे पयलीं येयले ते म्हणटा ते अंजुनान, आनी जो फ्ली मार्केट आसा आमचो अंजुनचो, तो सगळ्यान ओल्डस्ट मार्केट जो चालू जाल्लो. आनी ह्यो गोश्टी खंय तरी आमी टिकोवपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय. आतां हांव मागता बाब डॉमिनीक मेंडीस हेजे कडेन की तेणें हांगा जमलेल्या लोकांचें मार्गदर्शन करचें. हांव हांगा उबो रावलां म्हाज्या गांवच्या सपोर्टाक. जे कितें इतके दीस वा इतके म्हयने, सुमार 1 वर्स जालें म्हणूंक जाता, आमचे भुरगे कश्ट काडटात हे शेजारच्या इश्यूक लागून. ताका लागून तेंच्या सपोर्टाक हांव उबो रावला. आतां आमच्या पुर्वजांनी बी लायलेले, तेंच्या आवय बापायन तेजे उपरांत आवय बापायनी आमच्या ती झाडां रोयलीं. आनी आयज जेन्ना फळां येयल्यान आमच्या ट्युरिजमाची, हे फळां काडून गव्हर्मेंट आमचो भायल्यांक दिवंक सोदता. हे आमी कशेंच करूंक दिवचें ना. आमचो आयज पळय उबे हात सगळे जाण हांगासर असोच आमचो सपोर्ट आसचो म्हणून म्हाजी मागणी. आनी गव्हर्मेंटा कडेन एक रिक्वेस्ट, जे तुमी बाबा व्हडले कन्स्ट्रक्शनाक, व्हडले बिल्डरांक तुमी पळय झोनींग चेंज करतात,
आनी तांकां तुमी परमिशन दितात तशें आमचे भुरगे आमच्या लोकांक एक थोडो बारीक झोनींग चेंज करून आमची रेग्युलरायज करची म्हणून म्हाजी मागणी. देव बरें करूं. तशेंच आमच्या मदीं उपस्थित आसात समाजसेवक बाब राजन घाटे. तांचे कडेन मागता की हांगा जमलेल्या लोकांचें तेंच्यांनी मार्गदर्शन करचें. हांव येता आसतना दोतोराचें भाशण आयकलें आनी दोतोरान सांगलें पॉलिटिकल उलोवपाचें ना म्हणून. म्हाका मातशें हें दिसलें, पण सांगपाचें म्हटल्यार पॉलिटिक्स भितर आसा आनी पॉलिटिक्स आसा म्हणून आयज अंजुना गांवांत आमचो 170 लोकांचो प्रश्न पडलेलो आसा. 175 सॉरी 175 इंटू 5 धरा फॅमिलीचे जवळ जवळ 1000 वर जाता. आयज तेंची घरां किंवा तेंची शॉपां मोडिना, तेंच्या पोटार बुलडोजर घालता हो गव्हर्मेंट. जेन्ना लायट नळ आनी जेन्ना बांदपाचें तुमकां परमिशन कोणें दिलें? गव्हर्मेंटान दिवंक ना? कित्याक दिल्लें? मोडपा खातीर दिल्लें? हांव विचारता गव्हर्मेंटाक आयज. आमचे कडेन एक गेलो, एक 8 जाण जेन्ना गेले तेन्ना भितर एक गॉडमॅन आसलो. गॉडमॅनाचो सरकार आसलो तेन्ना एका हेजेर बुलडोजर दोतोर बाब तेन्ना हें चल्लेलें. तेन्ना कितें केल्लें? ऑर्डिनन्स पास केल्लें, बरोबर? एसेंब्लीन राती भितर एसेंब्लीन ऑर्डिनन्स पास केल्लें एका हॉटेलकाराचें. आज तो नांव आसूं रे, नांव हांव सांगिना तुका. तूं मागीर म्हणटलो पॉलिटिकल उलयता म्हणटलो मागीर. जे हॉटेलाचे जो ओनर आसा तेजेर ऑर्डिनन्स पास केले. आयज 175 लोकांचो प्रश्न आसा. 175 इंटू 5 म्हणजे जवळ 1000 लोकांचो प्रश्न जावन आसा. हो कोणाचे? आमी वोटर न्ही? आमी वोटर न्ही? फक्त व्हडले व्हडले पयशेकारां ते वोटर? म्हाका विचारूंक सोदता हो प्रश्न. म्हणूनच म्हणटा हो पॉलिटिकल एजेंडा जावन आसा ह्या गव्हर्मेंटाचो. खंय तरी दामपाचो, मुणकारांचो हक्क काडपाचो, शेतकारांचो हक्क काडपाचो, टुरिजमाचो हक्क काडपाचो, मायनिंगेचो हक्क काडपाचो, बारीक बारीक लोकांचो हक्क काडपाचो. आनी ह्या खातीर हो गव्हर्मेंट बसलेलो आसा. हो फक्त गव्हर्मेंट म्हणटा धंदो करपाक लागला आनी फक्त गोंयकारा खातीर न्हू धंदो हो दिल्लीवाल्यांचो धंदो जावन आसा. दिल्लीवाल्यांक कशें पोसपाचें, कारण तांचो तो होम मिनिस्टर येता सांगतलो ऐसा करने का वैसा करने का. आनी हे सगळे जाण आयकता तेजे, हे सगळे लोक तेजे आयकता. आयज तेंचे 25 जाण आसले, 8 जाणांनी उडी घातली. म्हणजे कितें? हो हे राजकारण न्ही, हो बिझनेस टेक ओवर करपाचो. जे 8 जाण सांगताले की आमी वेळ परात जाल्यार आमी करतले ते आमच्या गोंयच्या हिता खातीर. गोंयच्या हिता खातीर आमचो स्वार्थ भितर काय ना म्हणून हे गेल्ले भितर. आयज जेन्ना 175 लोकांचो प्रश्न आसा तेन्ना कित्याक हे फुडें सरना? ताबडतोब हेंच्यांनी राजिनामा दिवपाचो, ना जाल्यार ऑर्डिनन्स घालून ऑर्डिनन्स मागपाची गरज जावन आसा. एका राती भितर ऑर्डिनन्स पास करात आणि 175 घरां ती रेग्युलायज करून दाखयात. कापास धरात तर करून दाखयात, ना जाल्यार घरा भायर तुम्ही विधानसभेतून भायर वचात. कारण हो जो प्रश्न जावन आसा आमच्या अस्तित्वाचो, गोंयकारांचो. आणि ह्या गोंयकारांच्या प्रश्ना खातीर जेन्ना आमचो विचार येता न्ही तेन्ना बारीक लोक खंय तरी दावलो जाता. आमी कोण? आमी थोडे जाण भायर नुस्तेकार भाव आसतले, थोडे आनी कितें आसतले, अशे बारीक बारीक धंदे करणारे लोक आसतले जे पाव आणि बटाटवडे. कारण हेंच्यांनी एक फॉर्म्युला काडलेलो आसा, ग्रॅज्युएट जाल्ल्या भुरग्यांक सुद्दां तुमी काडा. कितें? समोसा तयार करात, बटाटे तयार भजी करा ते विका. हे सांगणारे लोक हे आहा. अरे तुमकां जर नोकरी दिवपाक जायना तर 175 लोकांनी तुमची वायट कितें रे केला? तुमच्याकडे भीक मागोंक ना नोकरी खातीर. तेंच्यांनी आपलो वेवसाय सुरू केल्लो आसा. तेणे आपल्या फॅमिलीचें पोट भरपाक तेंच्यांनी वेवसाय केल्लो आहा. त्या पोट भरपाच्या वेवसाय खातीर तुमी बुलडोजर घालून सोदता काय कितें? कापास दर आसा ह्या सावंत गव्हर्मेंटाक सांगता तुका जर ह्या रेग्युलायज करपाची ना जाल्यार ताबडतोब तूं घरा वच. तूं आतां सावंतवाडीक वच, कारण आमी गोंय सांबाळपाक तयार आसा. थँक्यू आनी धन्यवाद. हांव आतां मागतां हो जो CRZचो विशय इतलो तेंप चालू आसलो त्या विशया फाटल्यान लोकांक सगळ्यांक एकठांय करप हें खूब कठीण आसलें. म्हाका दिसता सुरवातीक खुबश्या लोकांनी हें ग्रांटेड धरलें. आनी एक आमचो मित्र जो सदांच सगळ्यांक फाटीक लागून बाबा तुमचे पेपर्स दियात, डॉक्युमेंट्स दियात, हे सगळें करपाक जेचो खूब म्हत्वाचो वांटो आसलो तो म्हणजे आमचो रोहन नायक. तेजे कडेन हांव मागतां की तेणें हांगा जमलेल्या लोकांचें मार्गदर्शन करचें. म्हजें नांव रोहन नायक. सांगपाचो एकूच हेतू म्हटल्यार आमचे हे जे CRZचो जो हो प्रश्न येयला आमच्या सगळ्या लोकांचेर. कारण आमी आयचे न्हू, पुर्वजांनी आमचो ह्यो धंदो आमकां करून दिलो आनी आमी वाडयल्लो आहा. ह्यो कोणें सरकारान आमकां आतां करून दिवंक ना. आनी ट्युरिजम म्हणटा पळय हें अंजुनकारांनी स्टार्ट केला.
1961 पयलीं ट्युरिजम जे हिप्पी कल्चर म्हणटा पळय ते अंजुनांसून स्टार्ट जाला. हे सरकार बोबो मारता की आमी केला आमी कोणें करूं ना. हे आमच्या आज्या पणजांनी ट्युरिजम करून दाखयला. हे सरकारान कोणें करूं ना. हे नये पॉलिसीज हाडटात, आमच्या तकलेर फोडटात आनी ताका लागून ह्यो आमकां त्रास जाल्लो आसा. हे जे दिल्लीकार येयल्लेले आसात म्हणून तर आमच्या गोंयकारांक त्रास जाता. हे गोंयकारांक आमच्या खाली करूंक सोदता. आतां ह्यो जर कायदो CRZ म्हणटा, आतां हायकोर्ट म्हणटा CRZचें परमिशन जाय, TCPचें लायसन्स जाय, मानता आमी जाय. 91 तुमी कायदो हाडलो न्हू. हे त्या टायमाचेर सरकाराचें काम आसलें की सगळ्या लोकलांक कॉन्फिडन्सान घेवन तुमी लोकलांक सांगूंक जाय बाबा ही लायसनां तुमकां लागतली, ही तुमकां काडूंक जाय. हे सरकाराचें काम आसलें त्या टायमार. हे आतां जेन्ना सरकार सगळे सोंपलो आनी दिल्लीकार सरकाराच्या फाटल्यान लागल्या उपरांत 25-30 वर्सांनी कायदो काडल्या उपरांत ती आमकां डेमोलिश करूंक सोदता. ह्यो खंयचो कायदो? जेन्ना कायदो सरकार जर फ्रेम करता, सरकारान आमकां कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय बाबा ह्यो कायदो हाडला, TCPचे एक्ट येयला, TCPची लायसनां घ्या तुमी. आतां CRZचो कायदो येयला, CRZचें परमिशन घ्या. हे सरकाराचें काम. आमच्या बारीक सामान्य मनशांक ही चडूच खबर आमकां की आमकां लायसनां जाय पडटली लागतली म्हणून. हे सगळे सोंपल्या उपरांत आतां जेन्ना 20-25 वर्सांनी सरकार नये कायदे काडटा आनी आमकां डेमोलिश करूंक सोदता. ह्यो खंयचो कायदो? हे लोकांनी सांगूंक जाय, लोकांनी उठोवंक जाय. ह्यो प्रश्न आसा आमचो. हेच सांगूंक सोदता आनी सगळ्या लोकांक मागता की युनायटीड रावा, एकठांय रावया सगळे जाण आनी सरकारा कडेन आमी झगडया. सरकारा कडेन मागया आमी की आमकां लागून कितें तरी नवो कायदो अमेंड करचो आनी आमचे जे रेजिडेन्शियल घरां आसात त्या घरांनी आमी बिझनस करता म्हणून कितें तरी कायदो हाडचो आनी आमचे जे बिझनसीस आसात ते लिगल करचे म्हणून ही सरकारा कडेन आमी मागणी करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. दिसता खंय तरी आरंबोलकारांचेरूय होच संकट कोसळ्ळो आसा. आमच्या मदीं आसा आशिश पार्सेकर. हांव तेजे कडेन मागता की तेणें हांगा जमलेल्या लोकांचें मार्गदर्शन करचें. म्हजें नांव आशिश पार्सेकर. हांव एक आरंबोलचो असोच एक ल्हानसो धंदेकार आनी आमचे पासून पारंपारीक आमी रेस्टॉरंटाचो धंदो किंवा एक म्हजे 10 रूम्स आसात. आयज जशें तुमचेर जो आतां एक वायट दीस तुमचेर जशे आयिल्ले आसात आमचेरूय ही सेम परिस्थिती आसा. सो आमचे आतां थोडे जाण लोक आयल्या आमचे बरोबर आनीकूय आमचे थोडे जाण येतात. आमच्या कडेन असो एक इशू जाल्लो आसा की लायसनां आसून पासून सील जाता आनी आमचो जो सरकार जो आसा ताचेर हो कांयच म्हणजे दुर्लक्ष सगळे करता. बाकीचे तांकां जे मेगा प्रोजेक्ट्स हाडपाक जाय ताचेर तांकां सगळे तांकां म्हणटा तशें तांकां सेंट्रलाच्यान हेल्प मेळटा आनी जे आमचे जे आतां आमी हातीच्या बोटार जगपी जे आसात आमी जे हातीच्या बोटार जे जगपी जे आसात आमच्या खातीर हांचे कडेन कांयच सुटावच मेळना. हाचेर कितें तरी सरकारान काडपाचें आनी सगळ्या लोकांनी आमी युनायट रावन ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट तरी आमी झगडपाचें हें तुमकां हांव सांगता. आनी तुमी सगळ्यांनी असो एकवट सांबाळपाचो आनी हे जे गव्हर्मेंट आसा ताचे अगेन्स्ट आमी झगडया आनी आमकां एक कितें तरी एक कायदो आमकां एक पास करून घेवया जेणे करून आमची जी रोजी रोटी जी आसा जे कितें आमचे जे पोट जेचेर चलता हे अशेंच ह्याच प्रमाणे उरपाचें चालू. हांव मागता आमचो मित्र बाब योगेश गोयेकर हेच्या कडेन की तेणें हांगा जमलेल्या लोकांचें मार्गदर्शन करचें. आमी जेन्ना काल सगळे भोंवंक चालू केले की अंजुना बंद करया म्हणून सांगपाक. सो आज खरेंच सगळ्या लोकांक हांगर पळोवन बरें दिसलें कित्याक सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो म्हणून. जालां कितें हो जो संकट आमच्या कोस्टल बेल्टार आमच्या लोकांचेर जो येयला हो सरकारान एक मुद्दा म्हूण हाडला. मुद्दाम हो सरकाराचो षडयंत्र आहा आनी ह्या षडयंत्राक हाडून खंय तरी कॉर्पोरेट लॉबी जावं ह्या दिल्लीकारांक प्रमोट करपाचो खंय तरी हें आहा. सो आयज सगळ्यांनी आयज एकवट दाखयलो आनी एकवटान रावले म्हणून थँक्स. कित्याक ह्या जे संकट येयल्ल्याक आमी खूब जाणां कडेन धांवले भोंवले बाबा हे संकटाच्यान वाचय म्हणून. आमी आमदाराच्याय दारार भोंवन पाव घासयले आमचे. आमी चिंतलें कितें आमचो आमदार खंय तरी ऑपोजिशन रुलिंगान गेला खंय तरी सपोर्ट करतलो करूंक शकता सांगूंक शकना. बट आजून पासून आमकां अशें दिसना की बाबा खंय तरी सरकारान आमकां सपोर्ट केल्लो आहा म्हणून. सो सपोज आमचो आमदार जर केपेबल आसलो जाल्यार आयज आमकां हांगर पावपाची गरज नासली, रस्त्यार येवपाची गरज नासली. बट खंय तरी हांव आमच्या आमदारा कडेन मागता की
तेणी खंय तरी आमकां आयज सपोर्ट करपाचो, कित्याक हो प्रश्न जावन आहा, हो लोकलाचो हा प्रश्न जावन आहा, हो गोंयकाराचो, हो गोंयकारपणाचो प्रश्न जावन आहा. सो गोंयकारांक आयज खंय तरी सपोर्ट करपाक चान्स जाल्लो आहा, कित्याक हो आमचो सरकार आनी आमचो सीएम जावन आहा, हो आमकां खंय तरी कोस्टल बेल्ट आनी कोस्टल बेल्टा लोकांक सोपोवंक उठला. म्हाका दिसता तो आमकां खंय तरी दोडां मार्गा शिफ्ट करपाक सोदतालो नकळो. आनी हे काडून हे जो कोस्टल बेल्ट काडून हो दिल्लीकारांक दिवंक सोदता, जावं इंडस्ट्रियलिस्टाक कोल लॉबी कितें करूंक सोदता काय कळना. कित्याक तेंच्यांनी आयज खंय तरी हे हायकोर्टाच्या नांवार सगळो एक षडयंत्र रचला सरकारान गोंयकारांक सोपोवपाचो. सो कित्याक आहा, जेन्ना 1961 गोवा लिबरेट जालो, 65-70 इपी कल्चर चालू जालो. इपी म्हणजे ट्युरिस्ट जे इपी ट्रायब गोंयांत येवपाक चालू जाले. पयलो इपी ट्रायब चालू जालो तो आमच्या अंजुनान, आनी खंय तरी हो ट्युरिजम आमच्या अंजुनकारांनी वाडयलो. लोकांनी आपल्या घरां भाड्याक दिली, खोपीन रावले, थंयसरल्यान चाय कॉफी चालू केल्यो, थंय शेकां जाली. आनी तेन्ना हो कायदो खंय आहलो तो नासलो अस्तित्वान. जेन्ना लोकांनी कितें स्लो स्लो ट्रेड लायसनां घेतली, लायट घेतली, उदीक घेतलें आनी धंदो आपलो चालू केलो. आनी सरकार आयज म्हणटा की ती ट्रेड लायसनां जावं लायटीची बिलां, उदकाची बिलां खंयचीच वॅलिड ना, तांकां खंय TCBचें लायसन जाय. जो कायदो तेन्ना अस्तित्वात नासलो तो कायद्या प्रमाणे खंय ते आतां एक्शन घेवंक सोदता. ही सरकाराची डिक्टेटरशीप जाल्ली आहा. आतां आमचो एका टायमार कायद्याचेर न्याय वेवस्थेचेर खंय तरी विश्वास आसलो, तो आतां विश्वास उरोवंक ना. ह्या सरकारान हो कायदो सगळो रिमोट आपल्या हातीन घेतला. खंय तरी सरकार आपली डिसिजन मॅन्युप्युलेट करता आनी लोकलांक आनी गोंयकारांक रामाच्या नांवान रामाच्या देवळा फुडल्यान भीक मागूंक लायतले अशें खंय पाळी येयल्ली आहा. सो थँक्यू एवरीवन. आयज आमकां तुमी सपोर्ट केल्यात आनी हेज्या फुडें तुमी असोच सपोर्ट करपाचो, कित्याक आयज हो अंजुनकाराचेर संकट येयल्लें आहा. आतां आरांबोल पावल्ले आहा. आख्खो कोस्टल बेल्ट हो सरकार काडून कॉर्पोरेट लॉबी, एग्रिगेटर, इंडस्ट्रियलिस्ट लॉबी हेका प्रमोट करूंक सोदता. वी आर द स्टेक होल्डर्स. आमी स्टेक होल्डर्स. आमी हांगर हो ट्युरिजम वाडयला. सरकार आयज खंय तरी दिल्लीकारांक स्टेक होल्डर म्हणटा. सरकाराक जाय की आमी सोंपलेले आनी हे दिल्लीकार प्रमोट जाल्ले. तुमी आतां कोस्टल बेल्टाक हो CRZ इश्यू जाल्लो आहा, तरी तुमी कोस्टल बेल्टाक वचून पळयात. CRZ NOC लायसन परमिशन दिल्लीकारांक दिता आनी दिल्लीकार कन्स्ट्रक्शनाचें काम चालू आहा. सो हे खंय तरी जावंक फावना. आनी आमी सगळ्यांनी एकजुटीन रावपाचें आनी खंय तरी सरकारान आयज आमचे आयकून घेवंक जाय म्हणून आमी प्रोटेस्ट केला. कित्याक हो आमचो सरकार हो बेड्डो जाल्लो आहा आनी तांकां खंय बेड्ड्याक आयकूंक घेतले नाल्यार हो आवाज करचो पडटा. ताका लागून आयज आमी अंजुनकारांनी मेळून, आयज गोंयकारांनी मेळून हो आवाज करपाक एक प्लॅटफॉर्म तयार केला. हो प्लॅटफॉर्म आख्ख्या गोंयकारांक वाचोवपाक आख्ख्या गोंयान भोंवतलो. जाता जाल्यार सरकाराचे अगेन्स्ट लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन सुद्दां क्रिएट जातलें. हेका सरकार जबाबदार आसतलो. हांव मायका फुड्यान घेयनासलो, कित्याक म्हाका खबर आहा तोंडान दाट म्हणून ह्या मायका फुड्यान घेयनासलो. बट हो सरकार जर हो निर्लज नालायक सरकार आनी सरकाराचे आमदारूय तितलेच आहा. आयज जर आमदारांनी मंत्र्यांनी जर आमचे चिंतलेले नाल्यार आयज आमी रस्त्यार हांगर येवचे नासले. सो लोकांक थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा. तुमी आमच्या वांगडा रावल्यात आनी आमी सदांच लोकां वांगडा आसतले. देव बरें करूं. सरान हांगर येवन आमकां 2 उतरां सांगची आनी आमची MLA लायला लोबो ऑल्सो इज हियर. वी वेलकम देम विथ अ राउंड ऑफ अप्लॉज. सर Orders passed by the Honorable High Court. म्हाका दिसता सगळे जाण हिंगासर अंजुना, वागातोर, शापोरा इन्क्लुडींग आमचे बागा एरिया हे सगळे जाण एफेक्ट जाल्ले आहा. आनी एफेक्ट अशें जाल्ले आहा की आमचे बिझनस, आमचे पोट जे हे रेस्टॉरंट, गेस्ट हाऊस, ग्रॉसरी शॉप, कोणाचे सुपर मार्केट and various other tourism related businesses activities जे 1975 सून स्टार्ट जाल्ले बिफोर CRZ नोटिफिकेशन ऑफ 1991 नोटिफिकेशन येयले आनी बिजनसीस जे आमी लोकल हिपी म्हणून वेदर दे आर
फ्रॉम युरोप ऑर इज्रायल ह्या कंट्रीनसून जे लोक येवन बिझनस गोंयान स्टार्ट जाले ट्युरिजमाचे ते त्या टायमारसून स्टार्ट जाल्ले आनी आमचे लोक पंचायतीची NOC घेवन एक्सायजाचे एक धाकटुले लायसन काडून बियर विकप, कोणे ग्रॉसरी शॉप घातले, कोणे आनी कसले शॉप घातले, ट्युरिजम रिलेटेड एक्टिविटी तावेर्न घातले आनी हे वेरियस बिझनसीस आमचे कोस्टल बेल्टान एक स्टार्ट जाली आनी तितूनसून आमचे पोट चलपाक लागले. आमी सरकारा कडेन वचोन कोणूच मनीस जॉब मागिना जाले की आमकां बाबा जॉब दी म्हणून. एवरीबडी बिकेम सेल्फ इंडिपेंडंट, म्हणजे आपले ओन बिझनस घालून आपलो धंदो चलोवपाक लागले आनी हे बिझनस वाडत गेले. कोणाचें घर आहा, घराक तेकोन 1 रूम बांदलो, 2 रूम बांदले, 3 रूम बांदले. एज पर द नोटिफिकेशन द ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स ऑफ द कोस्ट, म्हणजे जे धोडेर लोक रावता हेंच्यांनी आपल्या प्रॉपर्टीन ओन बिझनस करप, रेंटलाक दिवप, हे आयज पासून नोटिफिकेशनान येवंक ना, सेंट्रल नोटिफिकेशनान. पूण आमी सरकारा कडेन मागला तेदूसय एसेंब्लीन मागला की वीच आर द डॉक्युमेंट्स वीच आर रिक्वायर्ड. आतां पॅनीक जाल्लो आहा, सगलो लोक पॅनीक जाल्लो आहा. डॉक्युमेंट्स खंयचे? जेन्ना ते म्हणटा GCZMA म्हणटा द ऑथॉरिटी इज आस्किंग की तुजे कडेन डॉक्युमेंट्स कितें आहा, तेंकांय आजून पासून सारकी खबर ना की डॉक्युमेंट खंयचे एक्सेप्ट करप. सगल्यां कडेन हावस टॅक्स रिसीट आहा, खूब जाणां कडेन ट्युरिजमाची NOC आहा, खूब जाणां कडेन एक्सायजाचे लायसन्स आहा, खूब जाणां कडेन FDAचे लायसन्स आहा, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे लायसन आहा, खूब वेगवेगळी गव्हर्मेंटाची लायसनां आहा आनी कमर्शियल म्हणून पंचायतीन रेजिस्टर केल्ले आहा. सो नोटिफिकेशनाचेर जर तर येवंक ना जाल्यार वॉट इज द स्टँड ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट हें आमी मागला आनी त्या खातीर आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन मिटींग मागला वीथ द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, वीथ द GCZMA ऑफिशियल्स टू इलॅबोरेट ऑन दीस, टू डिस्कस दीस एंड कम आउट वीथ अ नोटिफिकेशन. जे खंयचे डॉक्युमेंट मागतले तुमी एक्सेप्ट करतले आमचे पळय की आमचे लोकलांचे हावस टॅक्स रिसीट, आमचे लोकलांचे रेस्टॉरंट लायसन, आमच्या लोकां कडेन FDA लायसन, आमच्या लोकां कडेन ई लायसन आहा, एक्सायजाची आहा. सो वीच आर द डॉक्युमेंट्स यू वील एक्सेप्ट टू सी दॅट आवर स्ट्रक्चर वॉट वी हॅव बिल्ड इन आवर ओन प्रॉपर्टी, आमच्या प्रॉपर्टीन जे बांदला, इन आवर एक्सटेंडीड हावस, आमचे घराक तेकोन आमी सगळे एक्टिविटी करता आनी आमी आमचें पोट भरता. हे एसर्टेन जावपाची आयज गरज आहा, हे रिकॉर्डार येवपाची गरज आहा आनी हेचेरूय नोटिफिकेशन येवपाची गरज आहा. एंड वीथ दॅट नोटिफिकेशन the GCZMA should accept that these are the people and these are the documents which we can accept from the people, which can be stated as legal. आता पॅनिक बटन हुई जाला. हायकोर्टान आमकां सांगला 175 स्ट्रक्चर which were cleared by the पंचायतीन क्लियर केल्ले 175 आनी 101 कितें तरी डिमॉलिशन ऑर्डर इश्यू केल्ले पंचायतीन. सो 175 स्ट्रक्चर्स which were cleared by the village panchayat of Anjuna was set aside by the High Court, and High Court said seal these structures and then you again ascertain whether these structures are legal or not. Ata everybody is in a this it's a puzzle कशें जाला, म्हणजे खंयचे डॉक्युमेंट एक्सेप्ट करप. त्या खातीर आमी मिटींग मागल्या की डॉक्युमेंट्स खंयचे एक्सेप्ट करपाचे पळय ते, एंड दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हेका सोल्युशन आहा आनी हे सोल्युशन येवपाक जाय, नाजाल्यार इट्स नॉट ओन्ली अबाउट अंजुना वागातोर शापोरा आनी इट इज नॉट अबाउट बागा. आतां केस जी चालू आहा अंजुना वागातोर शापोरा, बागा आनी मोर्जे आरांबोल केरी, मोर्जे ना तितून आरांबोल हा एरिया, हे आख्खे गोंयांक लागतले. दीस वील गो फॉर एंटायर गोवा. समबडी एल्स वील फायल अनदर PIL ऑन Kandolim, Kalangut. Somebody will file PIL on in Kolwa because the notification, central notification खंयसरूच म्हणना तुज्या घरांत तुवें गेस्ट हावस घालूंक जाता म्हणून. बट टू मेक इट लीगल, स्टेट गव्हर्मेंट कॅन कम आउट विथ अ नोटिफिकेशन. स्टेट गव्हर्मेंट हॅज टू कम आउट विथ अ नोटिफिकेशन which are the documents you will accept to say that
हे डॉक्युमेंट तुजे कडेन आहा, आदी पंचायतीन दिल्ले, आदी एक्सायजान दिल्ले, FDAन दिल्ले, आदी उमके डिपार्टमेंटान दिल्ले. हे लावन तुजे एक्सेप्ट कोत्तलो GCZMA or डेप्युटी कलेक्टर और पंचायत कॅन से दॅट दीज आर द लिगल स्ट्रक्चर्स. जे भाशेन 175 क्लियर केल्ले पळय तेजे उलयता. आनी हे बेगींतले बेगीन जावपाची गरज आसा. त्या खातीर फाल्यां चड करून मिटींग जातली. आयज सांज मेरेन जायना जाल्यार फाल्यां जातली. बट दीस मिटींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट अँड क्रुशियल टू कम आउट विथ अ सॉल्युशन that which are the documents the government will accept and GCZMA should accept to prove that your structure which you have built within 200 meters of NDZ or between 200 and 500 or 0 to 200 of NDZ or 500 meters of the high tide line. And this is very important. Otherwise, anybody will go to court and bring such orders. आता ही जी ऑर्डर येयल्या आमकां सेम आरांबोल येयल्या, सेम बागान येयल्या. आता ती आनीक हूंय येत रावतली. And we will only run in courts and we will have to spend huge amount of money to remove lawyers for this. So हेचेर solution म्हाका दिसता is not only for us, it is for entire state of Goa. I have explained this to the Honorable Chief Minister. He has seized of this of the case. Environment Minister Delhi कडेन meeting जाली, हांव आसलो थिंगा. Secretary Environment कडेन meeting जाली and Secretary Environment told him first, you make a जे आमी ताका हें घातलेलें की आमी हें करूंक सोदता म्हणून. सो तेणेंय सांगलें सेम, you have to first say which are the documents you will accept from the general public, from the structures of the coastal belt, which you can say that these are the legal structure, the legal documents. कित्याक जेन्ना डॉक्युमेंट मागता समटायम्स दे से नो हे आमी हाऊस टॅक्स रिसिप्ट एक्सेप्ट करूंक शकना, आमी हे एक्सायज लायसन तुजे एक्सेप्ट करूंक शकना, आमी तुजे FDA लायसन एक्सेप्ट करूंक शकना. सो वॉट आर दे गोइंग टू एक्सेप्ट? बिकॉज 1971, 1972 आनी 1973 सर्वे जाल्ली आनी चडशे स्ट्रक्चर जे तुमचे लोकलांचे स्ट्रक्चर आहा ते रिकॉर्डाचेर ना. कित्याक तुमचे स्ट्रक्चर 1980, 85, 89, 90, 91 ह्या वर्सा खूब जाणांचे स्ट्रक्चर बांदले आनी ते सर्वे प्लॅनार येवंक ना. आनी तेन्ना कितें जाल्लें, तुमी पंचायतीन गेले आनी सांगलें की आमी आमचे भाटान घर बांदता. तेन्ना सरपंच आसतले ते म्हणटाले बांद, आनी ते तुमकां हावस नंबर दिताले वो एक NOC दिताले बरोवन. ती NOC इज वॅलीड. दॅट NOC इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. इवन इफ इट इज देअर ऑन रिकॉर्ड, झेरॉक्स पासून उपकारता. केन्ना खूब जाणांच्यो डिस्ट्रॉय जाता, कोणाचो उजो लागता, कोणाचे वावती लागता आनी खूब वस्तू जाता. बट ते पंचायतीन जो हाऊस टॅक्स रिसीट दिल्लो आहा तो वॅलीड. आनी वी आर फायटींग ओन्ली with the state government now to say that this document you should accept because it is the document of the house. जो document हो पंचायतीन दिल्लो हो हे घराचो document which says that this structure is existing in this survey number and in this particular village. कित्याक सर्वे प्लॅन सगळ्यांचो ना, खूब कमी घरां जी हिंगा आहा जी आदी बांदलेली 1971, 72, 73, 74 तेंचे घरां सर्वे रिकॉर्डाचेर येयल्ली आहा. आनी म्हाका दिसता ही एक्सरसायज करप व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. आनी हे डॉक्युमेंट्स खंयचे एक्सेप्ट करतले ते इम्पॉर्टंट आहा. तुमचे हितूंतले ते मिटिंगीक आय एम रिक्वेस्टिंग दॅट यू ऑल शूड ऑल्सो बी पार्ट ऑफ द मिटींग बिकॉज यू ऑल आर द एफेक्टेड पर्सन. एक 12 जाण सांगलेले म्हाका CMन की तुमी 12 जाण हिंगासरले येवचे म्हणून. म्हणजे तुमचे डॉक्युमेंट घेवन की कितें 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 एक्सेप्ट करूंक जाय. देर शूड बी अ गुड डिस्कशन विथ द गव्हर्मेंट ऑफिसर्स दॅट दीज आर द डॉक्युमेंट्स यू शूड एक्सेप्ट. आनी हायकोर्टाचेर आमी सद्याक कांय उलोवंक शकना कित्याक दे आर डुईंग द जॉब. हायकोर्ट आपलें काम करता. आमी कितलेय बेजार आसूं, आमचोय धंदो बंद कर म्हटलो हायकोर्टान. बट इट इज अ कोर्ट, इट्स अ ऑनरेबल हायकोर्ट. And we cannot go start shouting against the High Court. We have to come out with solutions, and solution is with the government of the day. So we have to talk to them and bring solution, because it is not only one person is affected or two people. It is the entire village, not only our village here, all the village. Sarke no, how jate? All the villages of Goa, including the village of Speaker. And Speaker koi sangle, Speaker allo Delhi.
हांवें म्हणलें तुमी सुटोंक ना हितूनसून, थोडे दीस राव म्हणलें तुमचेरूय येतले PIL, मागीर सगल्यांक धांवचें पडटलें म्हणलें हे येन्ना तर सोल्युशन हाडपाक जाय हेचेर. दॅट इज पालोले, दीस आगोंडा, all that area also will be affected because everything falls within 200 meters of the high tide line, everything falls within 500, and some areas which are there within 100 meters of the river. So everybody is doing business. त्या खातीर गोंयान आमचे सगळे लोक धांवन गव्हर्मेंट जॉब मागिना, कित्याक आमचो कितें तरी बिझनस आहा आनी ते कंटिन्यू उरपाक जाय. आनी हे कंटिन्यू उरपाक, लोकलाचे बिझनस कंटिन्यू उरपाक, वी हॅव टू कम आउट विथ सोल्युशन, एंड सोल्युशन इज दीस: notifying what are the documents which the government should accept, or GCZMA should accept, village panchayat should accept that your structure is legal. कोणाचे टेम्पररी हार्ट्स म्हणून लायसन दिला, GCZMA लायसन दिला, तेका पंचायतीन खाली न्यू NOC दिवपाक जाय. म्हणजे आदी जो तर घेवंक ना जाल्या अंडर सेक्शन 100 or 66 ती घेवपाची गरज आसा एज पर द हायकोर्ट डायरेक्शन. बट तेकाय गव्हर्मेंटान नोटिफाय करपाक जाय, कित्याक आदी क्लॅरिटी काय नासली. आदी सेक्रेटरीन जी मिस्टेक केल्या, वाय वी शूड फेस द म्युजीक. आदी विलेज पंचायतीच्या सेक्रेटरीन आमकां दिवंक ना अंडर सेक्शन 66, अंडर सेक्शन 100. तेणी डायरेक्ट ट्रेड लायसन दिलें, GCZMAन परमिशन दिलें आनी तेंच्यांनी वचोन ट्रेड लायसन दिलें. तेणी सेक्शन 66 दिवंक जाय आसलें. इट इज नॉट माय जॉब एज अ एप्लिकंट. एज अ एप्लिकंट I will ask for a license. They are giving trade license. So whose mistake it is? So we have to also explain. They don't know what is the fact. Even the judge doesn't know the fact that the secretary had to issue that license. So license is issued by the secretary as a trade license. So थिंगासोरी चुकीचें काम आहा. आनी म्हाका दिसता आमी we should come together on this and see that the government of the day comes out with a notification to say which are the documents which will be accepted by the village panchayat, which are the documents which will be accepted by the GCZMA, to clear maximum cases which are there within NDZ and within 500 meters of the high tide line. Thank you. Now I have explained केला कितें पळय तें. CZMA जो पळय इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसता ते कितें रिक्वायरमेंट ऑफ द विलेज हे आमी तेंचे पयलीं पळोवंक जाय. इन्स्टेड ऑफ दॅट माय रिक्वेस्ट टू द गव्हर्मेंट, आनी तूं जसो प्रेजेंट आमच्या गव्हर्मेंटाच्या रुलिंगान आहा म्हणून एक रिक्वेस्ट आसा एज अ विलेजर, जे डॉक्युमेंट्स एट प्रेजेंट जे आमच्या गोंयकारा कडेन कोस्टल बेल्टा कडेन जे आसात फ्रॉम द रिव्हॉल्युशन डे, रिव्हॉल्युशन जे आमचे पळय गोंयांक मेवडा टील टुडेज डेट, जे एन्सेस्टरांनी कितें सांबाळलें आसा ते एक्सेप्ट करपाचें म्हणून हो एक डिमांड करचो CZMA कडून. सांगलें हो एक डिमांड करचो की ह्या डॉक्युमेंटाचेर तेंचे लिगल करून दिवपाचें म्हणून, की तेंकां विचारपाचें न्हू. इन्स्टेड ऑफ आस्किंग देम वी हॅव टू डिमांड देम. ना लिगल करपाचें म्हणजे कितें, 175 स्ट्रक्चर्स जे पंचायतीन क्लियर केल्ले इज डिपेंडिंग ऑन दोज डॉक्युमेंट्स ओनली. दॅट इज पंचायतीचो हाऊस टॅक्स रिसीट, पंचायतीची NOC, पंचायतीचे ट्रेड लायसन, पंचायतीचे रिपेर लायसन, मागीर एक्सायजाचें लायसन, FDAचें लायसन, पोल्युशनाचें लायसन, हे सगळीं लायसनां आसली म्हणून पंचायतीन क्लियर केल्या 175, which the court said that you do not have a construction license, you do not have a occupancy, which is not required because this was existing prior to 91. And panchayat, as and when these people extended their houses, म्हणजे वाडोयली घरां आनी तितून गेस्ट हावसां घातली, तितून रेस्टॉरंटां घातली, तितून शॉपां घातली, भुशारी मांड घातलो, सुपर मार्केट घातलो, धाकटुल्ली स्टॉलां घातली जी कपडे विकता आनी कितें विकता आमचे पोट चलोवपाक. तांकां NOC पंचायतीन दिली. वी आर सेयिंग दॅट दीस पंचायत शूड एक्सेप्ट आनी क्लियर करपाक जाय. जे हायकोर्टान सांगलां की तुमचे कडेन कंस्ट्रक्शन लायसन ना, तुमचे कडेन ऑक्युपन्सी ना, ओनली दीस इज अ मॅटर ऑफ डिबेट विथ द गव्हर्मेंट that they should accept all our other documents and notify this. Notify करचे पडटले ते, इम्प्लिमेंट करचे पडटा. notify करूंक जाय. And government has to take a stand. Government has to take a stand in the court that these are the documents which we will accept to say that your structure which you are doing a small business in part of your existing house. Because notification कितें म्हणटा, जे ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स आहा तेंची घरां जर तर वाडयल्या
तेंची घरां जर तर तीग जाण भाव आनी 3 तेणी घरां केली, नो प्रॉब्लम, दे कॅन बिल्ड बिकॉज दे आर द ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स ऑफ द कोस्ट, वेदर दे आर फिशरमॅन, वेदर दे आर टॉडी टायपर्स ऑर वेदर दे आर रापणकार्स. सो तेंकां रायट आहा, पूण तेतून ते एकूच उतवार अजुनी पासून येवंक ना, दॅट इज तेणी पार्ट कमर्शियल करूंक जाता म्हणून नोटिफिकेशनार येवंक ना, सेंट्रल नोटिफिकेशन, बट स्टेट गव्हर्मेंट हॅज अलाउड. हांव पळय कितें म्हणटा ते, स्टेट गव्हर्मेंट हॅज अलाउड बिफोर 91 ऑल्सो अँड दे आर स्टील अलाउविंग टील टुडे. स्टेट गव्हर्मेंट हॅज रिलॅक्स्ड अँड अलाउड ऑल द ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स टू डू डिफरंट टायप ऑफ बिझनेसीस इन पार्ट ऑफ द एक्झिस्टींग हाऊस. वाडयल्ली जी घरां आहा तितून सगळ्या भाशेचो धंदो करूंक जाता म्हणून स्टेट गव्हर्मेंटान अलाव केल्या, त्या खातीर ते नोटिफिकेशन येवपाची गरज आहा. त्या खातीर आमी एप्लिकेशन CRZाक दिल्ले की मेन्शन द वॉट आर द एक्झिस्टिंग इज देयर बिफोर 90. जो तर कोस्टार भोवशी 200 मिटरांनी जी आमचे जेन्ना तीग जाण भाव आसता, 4 भाव आसता, 2 भयणी 1 भाव आसता, तेणी आपले सेपरेट केला, तेंचे माय पायन तेंकां सेपरेट करून दिले. हे बाबा तुजो प्लॉट, हो तुजो. सो तेणी आपले कितें आहा ते बांदला न्हू. सो यू हॅव टू गो एज पर दॅट. तो एक हाऊस नंबर आसलो तो पंचायतीन 3 करून दिले तेंकां हाऊस नंबर. सो दॅट इज कॉल्ड फॅमिली पार्टिशन. सो दॅट मीन्स इट इज नॉट इलिगल. दॅट इज नॉट इलिगल. दे हॅव टू बी गिवन गेस्ट हाऊस लायसन्स ओवर दे. गेस्ट हाऊस लायसन्स पंचायतीन दिलो, ट्युरिझमान दिलो, एक्साइज लायसन गव्हर्मेंटान दिले. वी आर सेईंग दॅट ऑल दीज लायसन्सीस शूड बी एक्सेप्टेड बाय द स्टेट गव्हर्मेंट, बाय द GCZMA अँड बाय द विलेज पंचायत टू से दॅट दीज आर द लिगल स्ट्रक्चर्स. इतलेंच. आता आम्ही एक रिक्वेस्ट करता आमच्या वॉर्ड नंबर MLA मॅडम दिलायला लोबो. आनीक एक एका सोल्युशन कितें जाणा, CRZ2 डिक्लेअर करप ही एरिया. वी आर ऑल्सो कन्सिडरिंग इन कलांगूट कांदोलीम बागा which is densely populated with the structures of our locals. CRZ2 declare करीत जाल्यार we will be out of NDZ. आता CRZ3 आमी CRZ3 म्हणजे ताका 200 मिटर लागता आनी 500 मिटर लागता. CRZ2 डिक्लेअर जाले जाल्यार इट वील बी डिक्लेअर्ड एज अ अर्बन एरिया. अर्बन एरियाचेर जेन्ना आमी कलांगूट डिक्लेअर केल्ले तेन्ना व्हडलो बोबाव जालो आनी मागीर पंचायतीचेर प्रेशर हाडलो ग्रामसभेन की तुमी काडा म्हणून भायर ती एरिया. अर्बन जाल्ली आमची एरिया डिक्लेअर. सो अर्बन एरियाक डायरेक्टली कम्स अंडर CRZ2. तेन्ना ते द फर्स्ट बिल्डींग जी आदीसून आहा ऑर एनी गव्हर्मेंट दिस थिंग लायक फोर्ट आहा आमचो. सो फ्रॉम देर बिहायंड यू कॅन बिल्ड. लोकल्स कॅन बिल्ड वॉट एवर प्रॉपर्टी दे हॅव. हय तो फोर्ट जालो न्हू. फोर्ट इज विदीन 50 मिटर्स ऑफ द हायटाईड लायन. जो फोर्ट आहा किल्लो आहा तो 50 मिटरान आहा. म्हणजे notified structure on the plan is the fort over here. Anoko ani kide ha notified hinga sir. So beyond all this will be beyond. आताच MLA कलांगुटान सांगला ते प्रमाणे वी हॅव टेकिंग ऑनरेबल CMचो अपॉइंटमेंट बेग्याच्या बेग्यान. आयज जाल्यार आयजूच नाल्यार फाल्यां जाल्यार फाल्यां वी आर गोइंग टू टेक एज सून एज ही गिव्स द अपॉइंटमेंट. आनी नोटिफिकेशन हाडपाची गरज आहा इन बाय द स्टेट गव्हर्मेंट एज ओन्ली आमचे डॉक्युमेंट्स वॉट डॉक्युमेंट्स दे आर गोइंग टू टेक ऑर वी वॉन्ट द गव्हर्मेंट टू टेक एज सेड बाय आमचे कडेन 1991चे पयलींचे कसले डॉक्युमेंट्स आहा आनी ते डॉक्युमेंट्स तेणी सरकारान एक्सेप्ट करून बिकॉज रायट नाव द कोर्ट ऑर्डर इज वॉट seal everything and they are asking the panchayat to go through that documents. So what documents they are exactly going to take, the state government GCZMA, what documents exactly they are going to take and what we want them to take, they decide करपाक वेगानचे वेगान. आयज latest by tomorrow I think you all should also come. एक 12 ते 15 लोक and we'll sit there and request and also see that notification comes at the earliest.
लायन. माझो क्वेश्चन हा तुका तुवें सांगले विकले गोंयकारांनी विकपाक नाका म्हणून तूं आतां 12 वर्सां जालो सरकारान आहा, BJP सरकार 12 वर्सां जाले, विकपाक नाका म्हणून तुमी कित्याक अजून मेरेन कायदो हाडूंक ना? तो कायदो एज वी आर पार्ट ऑफ इंडिया वी कॅनॉट ब्रिंग इट ना. हे आता पॉलिटिक्स लेट्स नॉट टॉक. वी आर कम फॉर वन सब्जेक्ट. तेजो तो डिबेट वेगळो, तो डिबेट वेगळो, तो डिबेट वेगळो. आणि एकूच हाडूंक जायना पार्ट ऑफ इंडिया. तुवें आतां डिस्कशन जे कायद्याचे हांगा केला पळय, हे डिस्कशन तुम्ही सांगलें. आयक म्हाजें रे, थंय एसेंब्लीन जावपाक जाय 39 एक कायदो जाता दिल्लीकारांक लागून, जाल्यार हे लोकांक लागून कायदो एसेंब्लीन हांगा डिस्कशन करूं नाका. तूं MLA आम्ही केला न्हू डिस्कशन. कोण म्हणटा ना थंय कित्याक कायदो सांगना, रेझोल्युशन कित्याक घालूंक ना? घेतले मरे, कोणे रेझोल्युशन घेतलं तेणेच सांगला न्हू दॅट वी आर गोइंग टू दिल्ली. आम्ही वचोन येयले. रेझोल्युशन खंय घेतला दाखय. तुझो आमदार हा विचार तेका. रेझोल्युशन खंय तो येऊन ना आमच्या वांगडा दिल्ली. आम्ही गेल्ले काल. रेझोल्युशन दाखय रे एसेंब्लीन. असं गेले अरे गोवा मॅच अजून चालू आहा मरे. गोवा मॅच Let us not see. We respect you. You are the president of the political party. Here there is no BJP, Congress and गोंयकार रिकता म्हणून कायदो करा मरे. हिकला न्हू, हिकला म्हणून सांगले ते येयले हिंगा बिकॉज ते कित्याक करिना? हांगा सगळे दिल्लीकारांक विकलेले कित्याक तुमी विकला? अरे पण भायले लोक येऊन विकूंक ना न्हू. पाहिले हे सांगता न्हू. आता सगळे आता ही हॉटेलां येयली ती खंयची येयली. But this is not the way. दिस इज नॉट द वे न्हू. हांव तुका सोल्युशन सांगले. हांगा भोगता 12 जाण कित्याक हांगा या मरे. आमची एकूच सांगता 12 जाण वचपाचे ना. हांगा लोकांच्या फुडें डिस्कशन जावन कितें तें. आमची एकूच मागणी आहा. प्रॉब्लेम हिंगा सरलेच ना आतके हा. आमी जाणा ते कोणे आरामपूर केरी प्रॉब्लेम हा. बागानूय आमकां प्रॉब्लेम तुका खबर आहा जाल्यार एसेंब्लीन कित्याक डिस्कशन जाय, रेझोल्युशन जायना, कायदो कित्याक पास जायना. वयले गजाली 1.5 वर डिस्कशन आउटकम कितें येयली? पॉलिसी येयली, रेझोल्युशन म्हणून मातशी बसका घेवची. मागता आमच्या MLA कडेन, कारण ते रुलिंगेन आसा, मॅडमूय आसा, सरूय रुलिंगेन आसा. जे कायदे कितें हाडूंक जाय ना लोकां खातीर करप. एक्झॅक्टली आमकां खातीर करप. आमच्या खातीर लोकांक लागून तुम्ही कितें कायदो हाडूंक सोदता पळय, ते कायदे फाटल्यान लागीं आमी ते कायदे हाडया. अर्बनायझेशन जो प्रश्न आहा पळय तो आमकां अर्बनायझेशन न्हू. अर्बन एरिया जो तर डिक्लेअर जाताले वी काम अंडर CRZ2. Exactly. हे सांगलाय, हे सांगूकूच जाय. Exactly. लिपोन दवरपाचें ना हे. बाबा मनोज हे लिपोन दवरप ना, हे सांगपाची गरज आहा. लोकांक सांग. आयक तेका तूं आतां इंडियन म्हणटा मरे. केरला लँड प्रोटेक्शन अँड लँड सिलिंग एक्ट आसा काय ना तूं सांग. आणि केरला इंडियन येता काय ना इतलें सांग. सिंपल. तूं आतां एवरी टाइम इंडियन म्हणटा मरे. लँड इन केरला. हा Why you cannot buy a land in Kerala? लँड सिलिंग एक्ट आसा काय ना? Ceiling Act ना is तू सांग. separate. व्हॉट इज सिलिंग एक्ट? What आणि लँड प्रोटेक्शन एक्ट आहा काय ना? लँड कोणे बाय करपाची, कितली बाय करपाची आसा काय ना? गोंयान कित्याक ना? ना असो ते डिबेट नाका. तूं शेणचलो तुला आता कायदे जागा तूं शेणचलो. लँड प्रोटेक्शन बिल घातला असेंब्लीन आमच्या आमदारान. तुम्ही करा डिस्कशन. पोगो बिल घातला, करा डिस्कशन. गोंयकारांक न्याय दिया. गोंया कापासता जाले ते गजाली हांगा केल्यावर तुम्ही डेव्हलपमेंटाक लागून जाल्यार गोंयकारांचे डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. पळय आम्ही कित्याक येयला हांगा? आम्ही गोंय रांदपाक येयला मरे. हांगा झगडे करूंक येयना. गोंय रांदपाक येयला हांगा. झगडे करूंक येयना. बऱ्या भशेन आमी आम्ही कायदो कितें ते सांगला. आता कायदो सांगपाकूय राव ते मिसगायड करून ते काय ना. तिंगा हायकोर्टान आमकां त्रास केले. त्रास जाले आमकां. अरे हांवूय हा तितून म्हाजेय गेस्ट हावस आहा. मागीर आता लास्ट टाइम जेन्ना एका हॉटेलाचेर CRZ2 केले मरे. म्हणून सुटला तो. त्या ओनराचे तुम्ही ऑर्डिनन्स काढून ते सगळे ऐकून घेतले. CRZ2 केले. हय ते सांगतो का. आता हे येऊन तेच करूंक जाय. हांव CRZ2 म्हणटा बरोबर तो म्हणटा अर्बन जाले म्हणून. हे कितें करता
काडकोण रावता हिंगा रावता आम्ही मातशें रिलॅक्स बसा बसा तुम्ही कितें सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहे मातसो बसून घ्या येयला आम्ही वेस्टीन येयला हे JW मेरेट येयला ते पॉलिटिक्स आता गोइंग आउट ऑफ ट्रॅक प्लीज सगळ्यांक रिलॅक्स आमचो फ्रेंड आयक तू म्हाका इतलेंच सांग ते आमी रुरल गोवा ना आर वी इन रुरल गोवा अरे वी आर इन this area is already urban and we are not able to accept ourselves. मातशें बसून घ्या बसून How it is going to affect? सर सगळ्यांक आयकून घेवन मातशी बसून आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व केला प्लीज हॅव अ सीट विल टेल हिम ही लिसन मॅडम Yeah, I am part of it. Even my guest house will be sealed. Will be sealed because of the High Court order. We are here to bring solution. The government department. Madam. I don't want to get involved with that. But you are there. That is why we have to come with solution. Yeah. So you be with us. Yeah. Yes. We'll do it. प्लीज मातशी मिडियानूय बसका घेवची आणि सगळ्यांनी लोकांनी बसका घेवची प्लीज रिक्वेस्ट करता सगळ्यांनी बसून घेवचे प्लीज Demolish no. सिलिंग करपाक गेल्या पळय तेका लागून सो कारण मागता सगळ्यांकडे जशे युनायटी केल्यात तशेंच रावात मात एग्रेसीव जावं नाका प्लीज आयकून घ्या सगळ्यांनी सुशेगादपणे एक हे हा दुसरे हा ना दुसरे हा अर्बन म्हटल्यारूच सगळ्यांचे कान अशें जाता ओके आमी जेन्ना कलांगूट म्हटले कलांगूट आतां खंयचे रुरल उरले सर एक कायदो करूंक मेळना सर कितें जालें न्हू 2008 जेन्ना बिल्डींग आहा ती कसली तर सर 2008 शिदादीक सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आयली डेमोलिश करपाक रेट्रोस्पेक्टिव्ह इफेक्टान अर्बन डिक्लेअर So केले that time, दिगंबर कामत was CM and opposition leader was the पर्रीकर. त्यांना खंय तरी एक कायदो हाडलो तुम्ही सेम तो कायदो हाडलो 300 लोकांचे पोट 300 गोंयकार भुरगे ते जॉबाक आहा म्हणून त्या कायद्या प्रमाणे तुम्ही सीआर हितून सुप्रीम कोर्टाचे ते सिदारीक वाचयल्यात जाल्यार हायकोर्टाची ऑर्डर आहा तूं सुप्रीम कोर्टान वाचयला दॅट डिक्लेअर जाले अमेंडमेंट तुम्ही कितें ते लेजिस्लेचर हाडले that was CRZ tree. That was CRZ tree. That area was CRZ 3. It was made into CRZ 2. पण आता अर्बनायझेशन कशें आसा Urbanization no. अर्बनायझेशन आमकां भंय दिसता नाल्यार कित्याक मलेरियाची ट्रिटमेंट करूंक वता कामीट जायना तेका लागून आमकां भंय दिसता सर कळ्ळें तुमकां सो आमकां वी नीड अ सोल्युशन कित्याक आमी पहिले आता सीएमा कडे वचून नोटिफिकेशन पहिले हाडया ऑफ द डॉक्युमेंट्स रिक्वायर्ड कितें पळय कितें करा सर मॅडम कितें करात बट आमच्या लोकांक वाचयात अशी 2 मिनटां आयकात आयचो जो इश्यू आसा तो इश्यू फक्त अंजुनाकूच लागना सबंद गोंयाक लागता सबंद कोस्टल बेल्टाक लागता आनी जे टुरिजम बिजनेस करता तांकां चडाचो चड लागता कित्याक बिकॉज 0 to 200 पर्यंत आनी 0 to 500 पर्यंत लागता हो कायदो सेम ऑर्डर आनी कोण मायकलान जशें म्हणलें सेम ऑर्डर बाकी सगळे विलेजीसाकूय लागता कोणूय NGO कोणूय वचूं शकता आनी डिमांड करूं शकता की बाबा हो कायदो हांगा लागलो जाल्यार आमकांय बाकीच्यांक लागू आयकूं येता सो हो कायदो सगळे विलेजीक कोस्टल बेल्टाक लागता तुमकांच लागना अंजुनाकूच लागना आरमोलाकूच लागना आयज हे हांगा ऑर्डर पास जाला मात फुडें बाकीचे हितूनय हो कायदो लागतलो बाकीचे विलेजांतूच लागतलो एज अ शेकोनो असोसिएशन प्रेसिडेंट प्रायवेट प्रॉपर्टी आमी गेले 13 वर्सां जाली सरकारा कडेन मागता की आमकां सिंगल विंडो सिस्टम दिया म्हणून जशें सनमनाक दिता जशें हालींच पेपरार तुमी वाचले आसतले की 3 पाक येता म्हणून पेडणे खंय तरी 90,000 स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंटान जागो दिला
आनी ताका लागून स्पेशल कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केला ताका सिंगल विंडो लायसन्स दिवचें म्हणून. कितलीं वर्सां जालीं शेक ओनर एवरी इयर 14 डिपार्टमेंटान भोंवचें पडटा आनी सिजन सोंपता तेन्ना आमकां लायसन्स मेळटा. खरें काय ना? खरें काय ना तुमी सांगा. सो 13 वर्सां जालीं आमचो एकूच डिमांड आहा, बाकी सगळ्यां खातीर तुमी सिंगल विंडो सिस्टम करता तशें आमचे खातीरूय करा म्हणून. इज ऑफ डुईंग बिजनस गोंयकारा खातीर अजून जावंक ना म्हणून. हो कायदो जो CRZ लागता ताका एक्ट जो पंचायत राज हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, पंचायत राज एक्ट 1994 येयला. तितून सेक्शन 66 आनी 100 1994 येयला. मात आमची घरां एक्झिस्टींग आसा ती बिफोर 1994 आसा, 91 आसा. ताका डॉक्युमेंट्स कितें आसा आमचे कडेन पंचायतीचे ते डॉक्युमेंट गव्हर्मेंटान एक्सेप्ट करूंक जाय. नोटिफिकेशन एका दोनूच उपाय आहा, मायकलान जशें म्हणलें तशें दोनूच उपाय आहा. एका अमेंडमेंट इन CRZ लॉ. तुमकां खबर आसतलें पयलीं आमकां प्रायवेट प्रॉपर्टीन शेक आनी हट्स एवरी इयर मोडचे पडटाले. एवरी इयर मोड, एवरी इयर गोड. 100 रुपया जोडले 40 रुपया वयताले. पर्येकर टायमार आमी फाटीं लागून ते 5 वर्सां गेले आनी पावसान मोडपाचें ना तशें गेलें, बंद दवरपाचें म्हणून. सेम अमेंडमेंट बाब अलेक्सिकेर आसतना जेन्ना तो मिनिस्टर आसलो, एनवायरमेंट मिनिस्टर पयलीं आहलो तेन्ना तेणी शेक बिजनस हो ट्रेडिशनल बिजनस गोंयांत चालू आहा हे तेणेन घालून घेतलेलें. तेजे मागीर आतां 2011 नोटिफिकेशनान मातशें अमेंडमेंट जालें की 5 वर्सां लायसन्स वॅलीड आहा आनी पावसान मोडपाची गरज ना म्हणून. आतां सेम वे 2019 नोटिफिकेशन येवपाचें आसा, तितूनय आमी सगळ्यांनी म्हणून 450 एप्लिकेशनां घातलेली की आमचो जो धंदो आहा तो रेग्युलरायज करपाचो म्हणून. तितून एकटो अशें कमर्शियल एक्टिविटी करता आनी बाकीच्यांक करूंक मेळना तशें ना. करता जाल्यार सगळ्यांक करा, कायदो सगळ्यांक एकूच लागू ना म्हणून. अमेंडमेंट थंय लूपहोल आहा म्हणून आमकां लायसन्सां मेळटा, पंचायत लायसन्स दिता आमी चलयता म्हणून. बट तांकांच खबर ना. आतां TCP एक्टान देर इज नो क्लॉज, करेक्ट मी इफ आय एम रॉंग, म्हाजें समज चुकता जाल्यार सांगा. TCP एक्टान टेम्पररी स्ट्रक्चराक कंप्लिशन सर्टिफिकेट दिवपाक क्लॉजूच ना. हायकोर्ट म्हणटा 1994 पंचायत राज 1994 एक्ट 1994 येयली. तितून सेक्शन 66 फॉर परमनंट स्ट्रक्चर आनी 100 फॉर टेम्पररी स्ट्रक्चर 1994 येयला. तेजे पयलींची घरां आमची. सो ते सगळे डॉक्युमेंट आमचे कडेन आसा तेच एक्सेप्ट करूंक जाता. गव्हर्मेंटान दोनूच वाट आहा, एका ऑर्डिनन्स आहा आनी दुसरे CZMP 2019 नोटिफिकेशनान हे चेंज जावंक जाय. मायकलान ऑलरेडी असेंब्लीन हालींच असेंब्ली सोंपला तितून मांडलेले आनी एवरी टायम आमचे शेकोनाचो इश्यू जेन्ना आसता तेन्ना मायकल सदां आमच्या वांगडा आसता आनी फुडें आमकां CMA कडेन नाल्यार आनी डिपार्टमेंटा कडेन मिटींग घेवन दिता. आमी आमच्यो मागण्यो मांडीत आसा. आतां तुमकां हांव हांगा इतलें सांगपाक येयला, तुमी एकटे ना. सबंद कोस्टल बेल्टाक हो कायदो लागू जाता. आयज तुमी उठला, फाल्यां आरंबोल उठतले, फाल्यां आनी कोण उठतले. आमी सगळे मेळून सरकारा कडेन एकूच मागणी मागया की गोंयकारांचे जे घरां आसा, धंदो करता तांकां कायदेशीर करा. कसो कायदो हाडपाचो तांकां खबर आसा. आमचे पेक्षा चड शाणे आमचे पेक्षा चड शाणे आसा ते. सिदादेक आतां मुगेंबून म्हणलें सिदादेक लागून ओवरनायट ऑर्डिनन्स हाडूं शकता जाल्यार हांगा डबल इंजीन सरकार आसा. ताजो फायदो मायकलान घेवचो आनी सगळ्या गोंयकारांचो उद्धार करचो. देव बरें करूं. CRZ Zone 2 मायकलान जशें म्हणलें, CRZ Zone 2 exists in 4 places. I was corrected by Michael. One is Panjim, one is Vasco, and third one is by default Kankod. Municipality areas only. आणि आता विलेज पंचायत तालिगांव म्हणून सुद्धा CRZ Zone. तालिगांव, दोनापावल, ऑल दॅट एरिया. त्या कायद्या प्रमाणे पयली स्ट्रक्चर लिगल स्ट्रक्चर आसा ऑलरेडी. सो हांगा फोर्ट आसा, फोर्टाच्या फाटल्यान कितें लिगल स्ट्रक्चर आसा ती सगळी लिगल जाता. हां, पॉयंट FAR आसता पळय, ती FAR मेन्शन केल्ली आसता. FAR कोणाकूय मेळना. फाल्यां वचून 4-5 फ्लोर बिल्डींग काडून मेळना थंय. कायदो आसा. 3 मीटर असतो, 6 मीटर असतो, 8 मीटर असतो, कायद्या प्रमाणे मेळटा. आनी .6 विलेजाक .6च आसा. सो दॅट इज अनदर सोल्युशन. इवन आय वूड फील, आय मायट बी रॉंग, बट आफ्टर ऑल सगळ्यांच्या पोटा पाण्याचो प्रश्न आसा. इतली वर्सां ट्रेडिशनल फिशरमॅन जेंची घरां आसा
तेंच्यांनी फक्त नुस्तेंच मारी रावपाचें, तांकां आनी दुसरो धंदो करपाचो ना आसा कायदो आसा, अमेंडमेंट करूंक मेळटा. हे मायकलान परत म्हणलें आनी आमी सरकारा कडेन 13 वर्सां जालीं हेंच मागता बाबा, ही आमची घरां आसा तांकां एक्सटेंशन ऑलरेडी भाव आनी फॅमिली व्हडली जाता तांकां एक्सटेंशन केलां, तांकां लिगलायज करा म्हणून. तांकांय गेस्ट हावस चलोवपाक मेळोंक जाय, तांकांय रेस्टॉरंट चलोवंक मेळोंक जाय आनी तांकां लिगल धंदो करूंक मेळोंक जाय. कायदो तेंच्यांनी हाडूंक जाय. आमच्या पोटा पाणी खातीर तो लायसन्स दिना जाल्यार आमी चलयतात न्हू, एप्लिकेशन घालता रिसीट कॉपी हाडटा, बाकीचे तुमी फावटी मारीत रावा. ते सरकारान इट्स हाय टायम हो कायदो आयज हांगा लागू जालो आनी आमी उगी रावले जाल्यार हे सगळ्यांक लागू पडटले. आनी असेंब्ली मायकलान ऑलरेडी म्हणलां तशें सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन सुद्दां मागणी मागला आनी फाल्यां समज मिटींग जाता तेन्ना सगळे प्रिपेर करून वसा. इतलेंच म्हाजें पॉयंट चुकय नाका. एडवोकेट जाल्यार एडवोकेट घ्या, तेजे कडल्यान एडवायस घ्या. म्हाजे कडल्यान कितें इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार बाबू सांगा, मायकल इज जस्ट फोन कॉल हांवें कितें इन्फॉर्मेशन जाय. आमी 4.5 वर्सां एनजीटीन झगडला. हायकोर्टान जवळ जवळ 25 केसी आमी जिखला. शेक प्रायवेट प्रॉपर्टी शेक धंदो चालू जावंक जाय म्हणून, रेग्युलरायज जावंक जाय म्हणून. आमचे कडेन ही ऑर्डरी आसा. पयलींची ऑर्डरी उपयोग पडटा जाल्यार ते लावची पडटली, कित्याक एकूच ऑर्डर सगळे कडेन लागता. सो तुमी आयज इतले मोठ्या संख्येन भायर सरले, जेन्ना जेन्ना कोणी फुडाकार घेतला तेन्ना ते आमी उलो मारता की तुमी येवंक जाय रस्त्यार गरज पडल्यार. म्हाका राग जायनाका. रस्त्यार येवंक जाय आनी एक वोट दाखयल्यारूच जाता. इतले लोकांचे पोट आहा आनी आमचे एकट्याचे पोट ना. दिसा शेक ओनर आनी बार ओनर सगळे येयला, मात तेंचे कडेन 10 स्टाफ आसा. 10-20 जाणांची फॅमिली पोसता, एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करता, लाखांनी कोट्यांनी टॅक्स भरता, रेव्हेन्यू गव्हर्मेंटाक जनरेट करता. ते कॅल्क्युलेट केले प्रायवेट प्रॉपर्टी शेक आनी बार एंड असोसिएशन आमचे रेव्हेन्यू जे GST आमी भरता ते कॅल्क्युलेट केले जाल्यार गव्हर्मेंटाचे कितले इफेक्ट जातले तुमकां खबर आसतले. ते गव्हर्मेंटान हेजे बद्दल चिंतूंक जाय. आनी हो रायट टायम आसा. इलेक्शन लागीं आहा जाल्यार आमची मागणी बेगिना पास जावंक जाय. आयजूच खंयचे तरी धारगाळ एक कांय लोकांनी रस्तो मागला, ब्रीज मागला दिसता. ब्रीज दिना जाल्यार तुमी आमच्या इलेक्शनाक बॉयकॉट म्हणून सांगला. हांव म्हणना बॉयकॉट करा म्हणून, मतदान तुमचो रायट. वेळ पडले ते घटपाची गरज पडटली, कित्याक पोट पयली पडटा काय ना तुमकां सगळ्यांक. देव बरें करूं. If you want permanent solution, it is CRZ 2. It's a permanent solution. नाजाल्यार तुका ती कागदां हें करीत रावची पडटली. कोणाचे कडेन डॉक्युमेंट आनी कोणा कडेन डॉक्युमेंट ना पळय. This is urban area. सगळे डिनायल मोडान आहा. आमचे गोंयकार डिनायल मोडान आहा रे की ना अर्बन रावल्यार तुमी सावडेक कोणाचे ते दिसाल्ले ऑलरेडी येयले. W हॉटेल येयले, JW मॅरियट येयले, वेस्टीन येयले, ही सगळी व्हडली हॉटेलां येयली. ती कितें खेडे गांवांन येयल्या, ती अंजुनानूच येयल्या न्हू. आनी तांकां लागून ते आवटसायड 500 मिटर आहा. त्रास कोणाक आमच्या लोकलांक आहा. BJP अगेन्स्ट प्रचार करतले. तुमी आयकून घेयात, कित्याक आमकां गोंयकारांक हितून कोणाक पडपा येना. आमी लोकसभा इलेक्शन BJP अगेन्स्ट प्रचार करतले. आख्या गोंयान कोस्टल बेल्टार भोंवतले. इश्यू रिजॉल्व जायना. इलेक्शना पयलीं सांग जाय. इलेक्शना पयलीं सांग जाय. BJP आनी सर दिस इज नॉट अ पॉलिटिक्स, बट दिस इज हे आमच्या मनांच्यान गोंयकारांच्या मनांच्यान कितें आहा तें सांगता सर आमी. सर आमी हितून खूब त्रास केला. तुकाय खबर आहा, आमी तुज्या घरा 15 फावटी तरी येयल्या. तुकाय खबर आहा. आनी आमी खंय आमचे गोंयकार लोक आहा ते आसता. तुका सर खबर आहा. सर वासाल तूं दाखोवन दी न्हू. तूं दाखोवन दी नाल्यार आमी JCB खंयच्या घराचे चोडात आमी कोणाक दितले. बट सर आमी आय टेल यू हांव सगळ्या लोकांक उदरी मिडिया उदरी सांगता, वी वील बी अगेन्स्ट BJP ऑल ओवर गोवा. आमच्या जर पोटान येत ना, आमच्या जर लोकांक त्रास जाता सर. दिस इज नॉट अ पॉलिटिक्स, बट जशें आहा तें सांगता. Solution is required for everyone. It's not only for us here. It is for everyone. आरांबोल स्टार्ट जाता ते काणकोण सोंपता. हो आमचो कोस्ट 105 किलोमिटर कोस्ट. थिंगासर 200 मिटर लागता आनी 500 मिटर लागता. सगळ्यांक एफेक्ट जातलो, एकट्याक एफेक्ट जायना. हो ज्यान जे ऑर्डर दिल्या ही आतां 3 विलेजीचेर दिल्या. आरांबोल,
अंजुना वागातोर शापोरा आनी बागा आनी ह्यो उरलेले विलेजी सुटोंक ना त्या खातीरूच आमी सांगला हे सोल्युशन शूड कम फॉर एवरी वन. It is not about any political party. It is a solution for all of us who are here. You know, sir, Party no solution. हे सगळं आमच्या खातीर सोल्युशन आहे लोकां खातीर मरे हे जे सोल्युशन येवपाकूच जाय केन्नासून आहा आमी हांवूच आतां असेंब्लीन 12 वर्सां जाले हेचेर एमेंडमेंट येता आनी सिम्प्लिफाय जाले पूण if you want a full proof solution you have to declare this under CR. Sir, nothing is personal and nothing is politics, but sir, issue resolve करात आमकां गोंयकारांक वाचयात. We will have a कित्याक सर गोंयकारांचे धंदे सोंपले गोंयकार सोंपा गेले प्लीज सगळ्यांक काडया रे सगळ्यांक सांगूंक तूं यो तितून ते सगळ्यांक हाडया रे ते आरामोलचे तेंकाय त्रास आसा तेंकां 2 जाणांक तेंकां येवनी आयक म्हाज्या ते सायडीनसून 2 जाण येवनी हिंगासून 3 जाण येवनी आमचे कलांगूटचे 2 जाण येवनी ते सायडीनसून येवनी न्हू सगळे विलेज रिप्रेझेंट जावनी न्हू नाल्यार ते म्हणटले आमकां सायडीक दवरले हे कितें उलोवन गेले काय आमकां खबर ह्या 8 दिसांनी दुसरे विलेजी घेतले तूं सोजमाळा की हे येवचें ना म्हणून मानले सर एक कोणें एक लेटरूच केलें हायकोर्टान की कोलवा हे प्रॉब्लेम आहा म्हणून जाल्यार तेंकां येतले न्हू नोटीस सगळ्यांक सर्वे कर म्हणून आमकां खंय येयली ही एकट्याची कंप्लेन अबाउट दॅट आगुस्ता मरे ते कोणते एकूच कंप्लेन तेजे उपरांत हे सगळें स्टार्ट जाला न्हू सो थिंगासर एक कंप्लेन जाले ते आख्खे स्टार्ट जातले सो सोल्युशन इज फॉर एवरी वन सो वेट सर आमकां गोंय सेव करा सर आमकां दोडा मार्गार वचून रावपाक ना आमकां खंयचो तरी एक CR एमेंडमेंट करपाचो कायदो हाडपाचो कित्याक सगळे स्टेटीनी इवन इन महाराष्ट्रा तेंच्यांनी कायदो हाडला जे तालुका इफेक्टेड आहा CR येता त्या तालुक्यान सगळ्यांक वाचयल्ले 2019 महाराष्ट्रान हो कायदो हाडला आनी CR जे कोस्टल बेल्टाक जे पळय बिझनसीस जे लोकलांची घरां येता तितक्यांकूय सेव केल्ल्या आनी अशें हे कायदो बाकीच्या स्टेटीनी हाडपाचो तयारी चालू आहा तो गोवा जे आमचे माणकुले गोंय आहा ते आख्खे दर्याचे देगेक आहा सो खंय तरी सरकारान एक कायदो एमेंड करपाचो आनी सगळ्या लोकलांक वाचोवपाचें आतां कशें जाल्लें आहा की आमी जे लोकल आहा हेंच्यांनी ट्युरिजम वाडयले आनी आमी सगळे करून मेकळे जाले आनी आतां खंय तरी एक एग्रिगेटर कॉर्पोरेट लॉबी दिल्लीकारांक प्रमोट करपाक लागून आमच्या गोंयकारांक मारूंक सोदता. आतां मायकल लोबोन येवन सांगले की तूं टॅक्निकल टर्म सांगून गेलो तो हे आश्वासन फोडपाची हा खंय दिसता ओ जस्ट वाऱ्या वयल्यो खबरो पळोवया मरे आतां कितें जाता तें कित्याक हेज्या पयलीं आमी वाऱ्या वयल्यो खबरो खूब आयकल्या न्हू सो लेट्स सी आतां सपोज जर आमचो कितें आहा तें कन्फ्युजन क्लियर जायना आनी आमच्या गोंयकारांच्या हातीन गोंयकारांची घरां धंदे जर उरना नाल्यार हो प्रोटेस्ट आहा न्हू हो प्रोटेस्ट हे एजिटेशन आहा हेजे व्हडले जातले आनी खंय तरी कायदो सुवेवस्था बिगडपाचो सुद्दां प्रश्न आहा कित्याक आतां लोकसभा इलेक्शनूय आहा सो सरकारान हेजेर खंय तरी आतां चेतवणी घेवपाची सरकारान सिदादीक वाचयल्ले 300 भुरगे कामाक आहा म्हणून तशें कितें तरी करपाचें गोंयकारांक वाचोवपाचें जेका लागून आमी फाटले 5-6 म्हयने जाले तळमळटा. आनी अहें एज अ लोकल खंय ऑब्जर्व करीत जाल्यार तुमी ऑब्जर्व केलां जी बिल्डिंगां येता वागातोर दोंगराचेर हेजे दोंगराचेर व्हडली कन्स्ट्रक्शन येता ह्या कारणां पासून ते लोकल पळय लोक आहा तांकां मारपाचो प्रयत्न आहा अशेंच दिसता कित्याक आमी आयकलेले आमच्या जाणट्या कडेन कितें पुर्तुगीजान गोंयाचेर एकदां रूल करून गेला आनी त्या टायमार सुद्दां खंय लोक हॅप्पी आसले आनी हो आतां कसलो डिक्टेटरशीप ऑर ही राजवट चालू आहा न्हू ही कांय कळना पयशांचो पावर म्हणटा हेका जांगा कसलो पयशा पावना कितें जाय म्हणल्यार गोंयकारांक मारपाचो षडयंत्र चल्ला गोंयकारांची घरां गोंयकारांचे धंदे सोंपपाचो षडयंत्र चल्ला म्हणून आयज आमकां हांगा रस्त्यार येवचें पडलां आयज आमी हांगा रस्त्यार येयला हेकाच प्रोटेस्ट करपाक आनी हो प्रोटेस्ट अजुनूय शांततेन चल्ला हेज्या फुडें हांगा अंजुना बेल्टान कितें जाय सांगून शेकाचोच प्रश्न ना आमी जनरल स्टोर रेंट अ बायक टॅक्सी मागीर वॉटर स्पोर्ट्स शेकां रेस्टॉरंटां आपले सगळे धंदे बंद करून लोक हांगा एकठांय जाल्लो आसा हे प्रोटेस्टाक सगळ्यांक इफेक्ट जाल्लेले आहा फूल अंजुना वागातोर एकठांय जाल्लेले आहा हे प्रोटेस्टाक आतां दोन मिनिस्टर येयले सोल्युशन कितें तरी प्रोवायड करतले म्हणल्यार जाता ते बेगीन एज अ पेपर वर्क आमी डिमांड केल्लो आसा हे इलेक्शना पयलीं आमकां सुटका जाल्लेली जाय ना जाल्यार आमी इलेक्शन बॉयकॉट करतले आमी बीजेपीच्या अगेन्स्ट प्रचार करतले जे मेरेन आमचे हे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना ते मेरेन. I am here we have gathered over here, all of us, because we have the similar problems over here. And we want the government or the MLA or whoever is there to solve our problems. That's why we all gathered, and we'll gather again because we are united now, and we need locals to stay here. It's our right, and we have to stay here. Our children we want our children also
to be here. And what about the Delhi ICE and Bombay ICE? They're secondary. Why the government should give all licenses to them? I in my house don't even have water, but the government is not bothered. So we have to protest. We have to come on the road for what we want, and which is very bad. If we don't protest now, we'll never do it. And others will come and take and make us our servants and slaves. And I want the government, they promise a lot of things for our youngsters. But tell me who all are working in good places here. Mopa Airport, all the big offices. Outsiders come and take in. You know, Margao Airport, there are Keralites, and they have taken the land from poor farmers. That time, I don't know whether even the government has bothered to pay them. And the railway that passes through. The railway that passes through has all Keralites. There's not one Goan over there. And the stations also, and even in the railway which passes over here from Goa, we don't have any Goan food in the train. That is all taken over by Keralites. So that is not right. We need our rights, and so we'll protest again and again until they give us what we want. Thank you. आम्ही वागातोरची आणि हे CRZ पळय ते मोडूंक आयला और सील केला ताजे बसत आमी हांगा सपोर्ट करपाक आयिल्ली. आमकां हे पळय आमी ट्रेडिशनल पीपल फ्रॉम हियर गोंयचीच म्हणटच आमकां आमचे धंदे बंद करपाचे ना. सो वी आर सपोर्टींग अंजुना पीपल एंड हुएवर इज गोईंग थ्रू दीस टायम नाव. माझे नाव ज्योती म्हापसेकर. आयज 175 घरांक नोटीसी येयल्ली आसा. तितून माझ्या भावाचे चुलत भावाचे आमी अंजुनची हांगासली ओरिजिनल तांकां नोटीसी येयल्ली आसात म्हणून आमी ह्या प्रोटेस्टाक येयल्ली आसात. आमची धंदो आनी आमची घरां आमकां मेळची म्हणून. कित्याक आमी आदी पासून आसात लायक 1971 पयलींची आमी आमच्या आज्याच्या जाग्यार आमी आसात. आतां तेच आमी फुडें वाडयल्ले आसा. गव्हर्मेंटाचें कामूच तें तुमकां वता खालात बसय तुमची हालत कर आणि मागीर थोकन घरा वचून न्हिदा. तांकां तुमचे वाड धंदे काय पडले दॅट इज अ रियलिटी. बट हांव कित्याक गेला काय म्हणत जाल्यार हांव तुमकां म्हणून गेलो एक गाणें. आतां आहा जाल्यार मातशी 5 मिनटां बसा आनी हांव तुमकां गाणें म्हणटा बरें हेका. गोंयची तांबडी माती आमची पुर्वजांनी आमकां दिल्ली माती. गोंयच्या शिवाय रानी दुसरी खंय ना आमकां मेवची.